ಸ್ತುತಿಸಿ ಗೌರವಿಸಲ್ಪಟ್ಟವರೇ, ಸರ್ವರ ಬೇಡಿಕೆಗಳನ್ನು ಈಡೇರಿಸುವವರೇ. ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ, ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಕೋರಿಕೆಗಳನ್ನು ಈಡೇರಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮ ಸಂಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಸ್ಪಂದಿಸಿ ಸಂತೈಸಿರಿ, ದೇವರ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನಡೆಯಲು
तुंच तोळ्या पुढे आठवेट जीवन तुले सांगचे कोणाकडे तुझे विणे जिणे मुझे उतका विणे होडे तुझे विणे गो किरणा वोतांत लासताना तू आंग मुझे भिजता घामान पावले पावसांत भिजताना तू दिश्ट मुझी लासता ताने हेणे तेणे पळयताना तुंच तोळ्या फुडे आठवेट जीवन तुले सांगचे कोणाकडे तुझे विणे जिणे मुझे उतका विणे होडे तुझे विणे गो
गुंतना कितें गायता समजना संगिया पळयतात काय कोण जाणा संगिया पळयतात काय कोण जाणा कांकणा किंतना कितें म्हणटा समजना लागीं पळयतात काय कोण जाणा झण पायजना गुंतना कितें गायता समजना संगिया पळयतात काय कोण जाणा संगिया पळयतात काय कोण जाणा स्वप्नांनी नवी नवी प्रकरणा वर्दी दी तुका कशी हांव मेळना स्वप्नांनी नवी नवी प्रकरणा वर्दी दी तुका कशी हांव मेळना तुटून पडल्यांत म्हजी व्याकरणा मोगाचे उतरेक वोंटार येना कांकणांक तुज्या हात भाशेक उतरां तांची समजून घेता पायजणांक तुज्या पांयवार दाखय तांतल्यान चलोवन तुज्या काळजाक येता कण कांकणा किंतना कितें म्हणटा समजना लागीं पळयतात काय कोण जाणा सत्री मुजी काळी अमास म्हणो बुरा का साथ पुन नक्षत्र ना सत्री मुजी काळी अमास म्हणो बुरा का साथ पुन नक्षत्र ना तुझे सत्रेक रंगला पावसा दोनू आपडून गेल्यार बोटा रंगतीत घुमना तुझ्या मळपाक उडय पुनवे संद्रेन मानून घेता पायजणांक तुझ्या तळ्यांत लखय संगीताच्या लारा रुपयोन येता कण कांकणा झण पायजणा कितें म्हणटा समजना लागीं पळयतात काय कोण जाणा Test, mic testing, check 1 2 3. Hello check, test 1, test 2, test 3, check, hello check.
वेल सतांच्या डोटार आम्ही कार्य आरंभ करता विट रोस मोगचनो पण तुमच्या लागी उलो आसा आयले सत्कट सैर्यांक आता कुटाम जाऊन येऊन तिका बेसावून दिया आणि बरें मागो तुमच्या लागी उपकार मागता Ladies and gentlemen, this is the time to bless the bride. दायकन तुम्ही येऊन विचार बरें मागचे फॅमिली जाऊन दायकन मुखार या पण बसली पुरा कुटुंबाची पुरा या मम्मी आणि पप्पा मागीर बेसाव दिल्या पण मम्मी डॅडीन उरले सैरीन देरी मौशो आकयो मम्मी पुरा ओके कुटुंबाची कोण बरं असत बडे हांगासर येवन फॅमिली जावन बेसावून दिवन तुम्ही बसका काण घ्या 7 आमी सारखे एक्झॅक्ट 7 o'clock कार्य सुरू करता इन केस ते जाल्यार कोणी बेसावांच्या लायनीर आल्या त्यांनी बसचें कित्याक आमचे संगी येदोळस विगार बाप येवन पावल्यात मनात एक पाणी लागे 1-2 घट्ट ताळयो आवाज देवया 12 मिनट आसात आमी 7 आमी कार्य सुरू करता देखून सगळ्यांचो सांगात जाय वर्काडितान मनात एक बाप बेजेल वासी आमच्या संगात येवन आसा तांकांय मोगा असो स्वागत म्हणटा आनी कितें जाय ते पाद्रेपांक सर आसतले मोगाचे न्हू आमी बेसता हें कार्य आराम करूंक आसा फकलेक इल्लें बेसावूं दिया बरें मागा आनी कार्य सुरू करतनाच देवाचो सांगात आमी जोडया 3 देवाचे बेसांव आमी जोडया जॉयस्टार ब्रास बँड आसा आमच्या सांगाता डीजे मनीश आसा आनी जायतीं संगीता हांगासर आसतलीं मोगाचे न्हू देखून तुमचो सांगात आसूं दे थँक्यू
today. There's just one thing that I wanna say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, and I'll bless your name. Thank you, Lord, and I just wanna thank you, Lord. I just wanna Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. When my God Lord is your mokurja, when my God was Lord is agri gorja, when my God is Lord sasna jesuka pauja, orui maka favonui somia maka favonui, orui maka favonui somia maka favonui, argatu ka somia. Argatu ka dunia, argatu ka atayani sasya.
your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I You are my healer. You are my savior. You are my friend in need. You are my Lord. I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. Here I am, oh Lord. Here I am. वाटाज संभ्रमापूर्वा येसो दिसो रोसासो आमच्या होकाल बायेसो वाटाज संभ्रमापूर्वा येसो दिसो रोसासो आमच्या होकाल बायेसो पुढे आम्ही सगळे नेते जोडते वेगळे संगी मिळून करूया तपासो सोन्यासो सांगात आमकां मेळो आज सर्गी खेळो आवाज करू वियोल विन्यासो माटवात आज संभ्रमा पुरबायेसो दिसो रोसासो आमच्या होकार बायेसो चेक हॅलो चेक आमचे मदगत हजर आसात मानद बाप अनिल सोज पक्षिगिरे फिरगजेचे वेगार आनी पोनशे तचय आमचे मोगाचे आसाक ते जावन आसात मुगोजनो म्हजे मोगाचे पदऱ्याप आनी सांगातस दी सीझन ती एक मोगासो याजाक ते जावन आसात तांचे बे संवासंगी आनी हेर याजाक आसात पपिचड सांगातस बाप बिझील वास आसात मोगान आयलेले तांचे बे संवासंगी कार्य सुरू करूंक आशेतना मोगाच्यानोतून घट्ट ताळयो तांकां आमी देवया आमच्या मदगा स्वागत करया
हांगासर आयिल्ल्या धर्म भयण्याकी मोगा असं स्वागत म्हणटा सुरवातेरच नांवां कोणाचें काडूंक वचना आनी वाड्याच्या गुरकारनीकी मोगा असं स्वागत म्हणटा नित्यादार वाड्याचे गुरकार आसा बाई सिंथिया सेकवरा खंय बसले सिंथीबाई सिंथिया साल्डाना ओके सिंथिया साल्डाना सिंथीबाईक एक दोन गट्ट ताळयांचो आवाज आमी देवया आमच्या मदगा स्वागत करया सुबेज सांज आमी आराम करूंक आसा होकलबाई रोलवेठाच्या रोसाक बरें मागोवंक आसा आमी सुबेज हांगासर हजर आसा हिंस एक चिंताप आमच्या मोतीन दवरनो आपोडया तिचें जिणे आपोडया बरें मागया तिका बरें मागया त्या जिण्याक आमी सोबाय दिवून पुरवांच्या दिसा स्टिफन सांगता जिवीत एक संवच्या बागी गडीता काय तें करया म्हूण देखून ह्या गडीतान तुमी सगळें तुमचो सांगात दिता जाल्यार एक पावटी दोनी हात वाऱ्यार घालून आपले घट्ट ताळयो आवाज एव्हरीबॉडी हय दोनी हात तसचे न्ही आमकां एक न्ही न्ही म्हाका एक गोत्तो ना डावट जालो थोडे एक फुटें हांवें कन्फ्यूज जालो रॉंग म्हणें म्हणून न्ही कितेंय समान समा सांगलें न्ही ऑन्नी देव बरें करूं आसूं न्ही खुशाल गाय मस्त जायचें नाल्यार आमी रोस केदळे गंमत करूंक आसो रोस बांदपास न्ही रोस गंमत करूंक आसो दुसऱ्या कार्यान थोडे फावटी बांदपास आसता थंयसर टायट रोसान एन्जॉय करूंक आयले आमी ऑन्नी कितेंय तुमचो सांगात आसा की म्हाका येस ऑर नो येस देव बरें करूं चलतली हांव सबायाची वाट पुरवांच्या दिसा तावन कुटुंबाच्या पाक्या पोंदा त्या देखून अंकवारपणाच्या अकरेच्या पावलार हांव येवन उबी जाल्या आनी थंय तावन म्हजें नवें जिवीत आराम करूंक ती वेळगडी मुखार पळयता उतरां आसात होकलबाय रोलवीटाचें आयचे दिसा आनी त्या सोबीत वेळगडी एक मोगाचेर आमी एक उंचल्यांतलो उंचलो भवार बांदून तिच्या जिविताक बरें आशेवंक नारलाच्या रोशान तिचें मुखामोळ मागून आयचे दिसा तिका आमी तयार करूंक हांगासर मनेस्त आनी मनेस्तीन रॉबर्टांनी फ्लेवी डिसोजाच्या नांवी तांच्या मोगाक मिसलाल्लीं तांच्या कुटुंबाच्या पाळांक आनी मुळांक आमी लागसार आसची सैनी दैरी हांगासर हजर आसा तुमकां सुबेज सांगा रोशन कुलशेकर कार्याच्या सुरवेर परत एक बोटी बऱ्यांतली बरी सांज मागून ह्या कार्याक माया मोगाचो स्वागत दिवंक आशेता आनी एक बऱ्यांतलो बरो दीस हांव मागतां तर मोगाचें न्हू जॉय स्टार बँड अपुरबायाच्या नादान होकलबाई आनी तिच्या सुबेज कुटुंबांक आमच्या मदगत आपोवन हाडटा आसतना बसून आमचो ताळयांचो आवाज दिवन होकलेक आनी तेच्या कुटुंबांक बँडा बराबर आमी सुबेजता स्वागत करया आमच्या मदगत एव्हरीबॉडी जोराने येवन दिसकणायचो ताळयांचो आवाज Hello, good to tali also was today by Subisa Joran. कार्यान फुडें हेच्या फुडेंच एक कलती विनंती थंय पाटी पाटी करून बसल्यान पळय ह्या कुशेच्यो बसका खाण घेवंक एक प्रयत्न करतात गे सगळें तुमी मागीर आयलेलीं तेणे उठोन चुकोवन येनात पाटींच उबे रावतात उबे रावल्यार म्हाका कितें गी कॉन्सन्ट्रेशन डायवर्ट जाता मुखार कोणें उबे रावल्यार पण हांगासर तुमी या पळयल्लीं पाटी पाटी आसलीं पुरो ह्या कुशीन येवन बसका खाण घेया जायत्यो बसका हांगासर आसात आनी आमी म्हणटा देखून सगळें लागीं उलो आसा कोण परत पट्टी आसात पळय ह्यो बसका आनी आमकां तीन कलराचे शर्ट घालां पळय म्हाका हेल्प करा तुमी जायत की डायरेक्ट येत बाल्कनीच्या टिकेटीक धाडा जायत की मागीर आयलीं थंय बसोवन दी देव बरें करूं संतोषाची लारां आपटालीं संभ्रमाचो घाज उठलो माया मोगाचो संतोष हांगासर उबो जालो होकलबाई येता आसतना बँडाचो आवाज तुका संभ्रम दिवंक शकलो रोलविटा तुजो दीस आज ह्या दिसा खातीर आमी सगळें तुका बरें मागोवंक आयले हांव तुज्या जिविताच्या त्या सोबायेक आनीक सोबाय दिवन परवांची वाट तयार करूंक आयल्या
जशें जो भोवतीस म्हणटालो सम्याची वाट तयार करूंक आयल्या आनी तशेंच आज तुका रोसाद्वारे तुज्या कुटुंबा जिविताची नवी वाट आमी तयार करन तुका बरें मागोवंक हांगासर जमल्या. तर अल्विटा सगळ्यांच्या नांवें तुका म्हणटा कंग्रॅच्युलेशन, शाबासकी आनी बरें मागता स्टिफना सांगता बरें जिवीत तूं आराम करता आसतना परवांच्या दिसा सगळें बरें जावं दी म्हण आशेन ह्या रोसाच्या हुंबरार किरगी बाजीवेर सोबच्या तुका सगळ्यांच्या नांवे चेपे उकल म्हणटा कंग्रॅच्युलेशन. होकलेक दोन घट्ट ताळयो सवास दिवया आमी तुमी सोबीसता अल्विटा हार्दिक कंग्रॅच्युलेशन. होकल बाय आमची दुबायंत वावुरता मोगोचे न्हू आनी खंडीत जावन एक नवें जिवीत ती आराम करच्या खातीर टेस्ट check test ಟೆಸ್ಟ್ ಮಾನಿಟರ್ ಮಾತ್ರ ಏನೊಂದು ಟೆಸ್ಟ್ ಔಟ್ಪುಟ್ ಇಚ್ಚೆ ಇರೇಕ್ ಬರೋನೊಂದ साऊंड संगे आमकां वावरून रेडियो तो एक चूर डेस्टिनेशन जाल्यार एक आलेंगी सुकुल्ल्या बरें जाता आमकां कूल जाय नो प्रॉब्लम नाल्यार व्हिडिओ लाईव्ह जाता ना ते चेक टेस्ट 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 या हॅलो चेक या टेस्ट टेस्ट check वय सगळी रितीन दुबायंत वावुरता आनी दुबायंत वावुरतना मोगोचनो जिवीताचे नंदन सावदी म्हूण मागोवंक आमी हांगासर आसा अल्विटा वन्स अगेन सगळ्यांच्या नांवे तुका कंग्रॅच्युलेशन म्हणून अभिनंदन पटयतना तुज्या दाव्याक आनी उजव्याक पळय ही दोगांय मनशांनी तुजे थंय वाट जर येयल्या तुजे विशीं सपनां पळयल्यान तुजे खातीर जायते दीस रात पेसाडल्यान वावुरल्यान आनी तुजें जिवीत बऱ्या पावंडा पावयचें म्हणून तांची तें मिनत आसा ती तुजी मोगाची मनशां भाग्यवंत कुटुंबांत खाली जिजू मात म्हणना भाग्यवंत कुटुंबांत चलयो भुरग्यो आसात आनी तूं ह्या कुटुंबाचो दिवो आनी अलंकार जाल्ल्यान तुज्या मोगाच्या डाडान आनी मम्मान पप्पान आनी मम्मीन मनेस रॉबर्ट दट्टून आनी फ्लिवी बायन केल्लो सॅक्रिफायस त्याग तुज्या दोळ्यां उजेर आसा न्ही कृषीन ताणें हात मेळोवन त्या कृषी मुखांतर जैतेवन जावन स्वंत उद्यम करून सगळ्यांकी मेसवणेचो जाल्लो रॉबर्ट दट्टो मोगोचनो आज संतोसान तकली उखोवन सुमेस्तांक पळयता कित्याक ताच्या मोगाच्या दुवेचो संभ्रम हांगासर ताणें उबो केल्लो आसा देखून ताका एक दोन घट्ट ताळयांचो आवाज आमी दिवन शाबासकी उसारया. ನಾನು ಮನಮೆಚ್ಚಿದ ವ್ಯಕ್ತಿ ಯಾರೆಂದರೆ ನನ್ನದೇ ಹೆಂಡತಿ ಮುಂಟದು आणि ती त्या बगलेन आसा आमचे फ्लवी बाय LIC आनी स्टार हेल्थ अंत एडवायझर आणि हेरांकी उरोवणी करा आणि खंडीत जावन तुमच्या फुडाराक आनी भविष्याक ते गरजेचे जाते म्हणलें तिणें थंयसर बरें लिसांव आनी बरें मिसांव केलां. आज दुवेचो संभ्रम तिसोचो संभ्रम आल्ल्या बरें आमकां भोगता देखून आमकां तुमकां सगळ्यांकी खुशी भोगतना फ्लेवी बायक दोन घट्ट ताळयांचो आवाज दिवन उल्हास पटोवया. तर वाड्याच्या गुरकारनीक हांव मुखार आपयतां बाय एगडीभर मुखारे मनान हो पान पडत कसो सांगात तुजो जावन घे आनी खंडीत जावन तुवें तो घेता आसतना सिंतीबाई हांगासर तुका आमी सकट ववळ्यांच्या नांवे पयलो मान दिवन स्वागत करता. दोन घट्ट ताळयांचो आवाज बाय सिंथियाक वाड्याच्या गुरकारनीक पान पडदा पावले म्हणटाय गी. तर तुवें आतां पयलें उतरां विणून ह्या कुटुंबाक पान पडदा दिवंक जाय. मोगाच्या ववळ्यानो मानेस रॉबर्ट आनी मानेस्तीन फ्लेवी हांच्या आपोवण्याक पाळो दिवन ओल्विडेच्या रोसाच्या कार्याक हजर जाल्ल्या विगार बापांक सर याजाकांक धर्मीक भयणींक नवे सैऱ्या दैऱ्यांक इश्टामंत्रांक वाड्यागारांक आनी सर पिरगसगारांक पानपड उदक दिवन बरो मानाचो स्वागत मागता. कितें म्हणटा
राव एक मिनिट ती एक सुबी तू तारवलो न्ही रॉबर्ट दट्टू सुबीस तांक पान पडू दाखयलें म्हण सांग पळया मोगाच्यानो आमच्या दुवेशा रोलवेटाच्या ह्या रोसा संभ्रमांत हाजर जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तां पळयत आसतना मळबाची नखेत्रां आमच्या हुजेर हांगासर धरणेर फळजळटात हिंच मुखामळां सदांच आमच्या जिवितांत तुमी फुलोवंत उजवाड दिवन रावच्या खातीर आज आमच्या दुवेच्या रोसा संभ्रमाक आयती जाल्ल्या ह्या वेळार तुमकां हर एकल्याक हांगासर जमलेल्या आमच्या विगारांक रोलवेटाचो मोगाचो मवळो आसा फादर रिचर्ड आनी आमचे रेस्पेराच्या वेळार हजर आसले आनीक मीस भेटयल्ले आतां वर्काड भुरग्याचे विगार मनात एक बाप बाजील वाज तुमकां सुमेस्तांक तशेंच सिस्टरांक हर एकल्या तुमकां मोगा मनाचो आनी गनाचो येवकार मागता जर हांव मायक दितो ना ती मोतयां आमकां आयकूंक मेळटी नात ती मोतयां आयकूंक मेळटी ना तर आमकां आज कितें संतोश उणें जाता कोणना तर आतां गुरकार मुखारोस येजमान आनी येजमान मुखारोसा विगार बापांक सक्कड वळ्याच्या नांवी पान पडू दाग दिवंक उलो दिता बापा अनिल एका गडयेक मुखार येतात गीत सर पळय बापा अनिलाक आनी सक्कडी आसाक बापांक हांगासर जमले सुमेस्तांक पान पडू दाग देव बरें करूं तर मोगाचेर रोलबिता तुजे लागीं उलो आसा वयल्या बसकेर आज तुका म्हणटी हाडलोली आसा त्या बसकेर तुजो जागो काण घे आनी त्या बसकेर तुवें बसूंक जाय मम्मी आनी डाडादायक एका घडये मुखार बसा हकलबाई हांगासर बसूंक हांव उलो दिता जिन्येचें पयलीं सुरवातना हात आमी धरता म्हणजे तो हात धरलेलो थोड्या वेळांक थोड्या घडितांक मात्र आसता जल्मातना आनी जल्मा आदींच हात धरलेलो आमच्या जिविताच्या आखेर पर्यंत आमचो हात सोडिना कारण तो जावन आसा देव रोलबिठा तुज्या जिवितांत तो हात तुका दिसना जाल्यार ताणें तुका सांबाळला राखला आनी तुजें जिवीत बऱ्या वाटेर वचूंक दोन सोबीत हात तुज्या आवय बापाय मुखार दिल्ले जाल्यार हेर जायत्या मोगाच्यांनी तुका बऱ्यांकन सांबाळूंक तसो हात प्रेरण जावन आसा देखून त्या वेचणार हाताक हांव आपयतां म्हणजे देवाक हांव आमच्या मदगत आमंत्रीत करता ताच्या बेसावनी हें कार्य आमी सुरू करया विगार बापांक वाड्याच्या गुरकारनीक कुटुंबाच्या सांद्यांक पयलो उलो दिता मग्न वेदी संगी हें कार्य आरंभ करच्या सैर्यानो उबे रावया आमी सुबेस्तां एका काळजाची एका मोनाची जावन विशेष रोलवैटा पासून आयची ही सांज भेटोवया आनी ताका ताचे पासून आमी मागया ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंतुका वो सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंतुका वर्ण कशी हांव सोबाय तुजी वर्ण कशी हांव सोबाय तुजी गायत सदा हांव स्तुती तुजी ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंतुका भगेन कुसचे गुरुबे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी कबार हाडली आणि ते पवित्र मेरी गर्भे जाली नमान मरी एक गुप्पेन बरले सुम तुझे संगता श्रेय भितर तू सदैव सदैव पाळ जगुची चेंजीस बगेवन ते मरिये देवाचे माये अमाव पियांगा तेवनातिकार आथानिमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आपले सोम्याचे साकर त्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जाव नमान मरी एक गुप्पेन बरले सुमजे संगता श्रेय भितर तू सदैव सदैव पाळ जगुची चेंजीस बगेवन ते मरिये देवाचे माये अमाव पियांगा तेवनातिकार आथानिमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आणि देवाचो पुत्र मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो नमान मरी एक रुपयान बरले सुम तुझे संगता श्रेय भितर तू सदैव सदैव पाळ जगुची चेंजीस बगेवन ते मरिये देवाचे माये अमाव पियांगा तेवनातिकार आथानिमच्या मरणाच्या वेळार आमेन बगेवन ती देवाची माय आमपसो विनंती कर क्रिस्त जाबसण्या कमी पावसांचे खातीर प्रार्थया ये सम्या बडव्यान बरी काबार दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या ताच्या कष्टांनी कुरसरवी पण आनंदाक आम्ही पावशी
आमचे तुझे कृपा आमच्या अंतस्करणाने वोत म्हणून आम्ही मागताव त्याच ख्रिस्त आमच्या सुमिया मारिफात आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशी आता आणि सदा आणि सर्वदा आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशी आता आणि सदा आणि सर्वदा आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशी आता आणि सदा आणि सर्वदा आमेन देवागल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सर्गीन देण म्हाका दिल्या तबेन म्हजी मोतूस वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन या कुटुंबात देवादीन जाल्ल्या सर संध्यांचो आमी उगडास करया तांच्या पासून सस्नसो विशय आमी मागया आमच्या अप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्राज जमकांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मुगशिताव तशेंच आमचे पातकां मुगोस आणि आमकां ताणेन पडोवन दिनाका पूण वायटंतले आमकां निवान नमान मरिये कृपेन भरले सुम तुझे संगता आश्रय भितर तूं सदैव सदैव पावल ज्या कुशीचे जिसो बगेवन ते मरिये देवाचे मये अमाव पियांगा देवनातीगार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशी आता आणि सदा आणि सर्वदा आमेन सस्नसो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन आमी आतां देवाचें उतर आयकवया कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसप मोग सोंसणीक मोग दयाळ मोग मोसर करिना आपलीच बडाई उलयना हंकारान बरना मोग मर्यादा विणे चलना पावना बागार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता मोग सगळें सोंसून व्हरता सगळें सत म्हणटा सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता देवाचें उतर हें तिगे बशी हांगे मोगाच्या भावा भयणीनो हांगासर सगळ्यो बदलावण्यो दिसान दीस बदलावण्यो जिविताचें एक लक्षण गुरकार आसुल्लो रॉबर्ट आतां गरकार जावन आज आमकां स्वागत करता वेळांगणी वाडो आसुल्लो नित्य आदार वाडो जावन आज हांगासर गुरकारन मुखार रावल्या आनी हांगासर रॉबर्ट आनी फ्लेवी एकामेका तांचो लांब मोग हांवें पळोवन तांकां रेस्पेर करून गेल्ले आमी ताच्या बरोबर ललविटाचो जल्मी ताचे वॉली पळयल्लो आनी आतां रॉलविटाय एक 500 वर्सां मोग करन आतां आयतें जालां म्हणून आयकून संतोश जालो ते म्हणल्यार आज मोगा शिवाय दुसरो शब्द ना आज मोगच मोग म्हळ्यार देव देव म्हळ्यार मोग कित्याक देवा शिवाय मोग करूंक जायना देवा शिवाय मोग कितें केला जाल्यार तो वेस्ट मोग आनी आमचो मोग सगळ्यांचो मोग बाळवला जाल्यार देवाच्या कृपेन तेंच रॉलविटाक आज या ताच्या रोसा दिसा ताका एक नमण्याचें सेंड ऑफ आमचें बरें मागचें तो मोग तुवें आदीं जावन पळयल्लो तुवें खंयच्या मोगा आशिल्लो तोच मोग तुजें थंय सदांनी बाळवा जाय तो देवाच्या कृपेन बरा जाय त्या दाळा मात तो सदां बाळवचो जाता जावं पुरो आतांचो डिजिटल मोग डिजिटलांत थंयसर सक्रामेंत विजीट वर्सल्यार मात्र तो मोग दैवीक जाता थंयसर आज काल आमी आमच्या डिजिटलान मात रावल्या जाल्यार ते इन्स्ट्रुमेंट पाड जाताना मोबायल कंप्युटर पाड जाताना आमचो मोग ही पेड्ड्यार जाता देखून त्या मोगा सदां मोगाचें उगम खंयचें आसा देव थंयसर आमी फुडें वचा जाय देखूनच त्या मोगाची लक्षणां ती देवाचींच लक्षणां मोग मोसर करिना मोग सगळें सोंसून व्हरता मोग पेल्याक जाल्लो अन्याय पळोवन संतोश पावना सगळें सोंसून व्हरता बाळवोचो मोग मात देव बाळवता मोग बाळवता देखून एकूटां बाळवता जाल्यार मोगा वरवीं मात्र कित्याक मोग म्हळ्यार कितें म्हणल्यार समजूंक आमी आणखी प्रयत्न करतना LOVE ल्हान आसतना आमी गायताले LOVE लव पंडा प्रेमा म्हणून तितल्यान गोत्तालें आतां
इल्लें चडीत पळोवंक गेल्यार येल्ल म्हळ्यार लॉयल्टी, विश्वासपण आसल्यार मात मोग बळवता, ना तर जाल्यार मोग ना. उडास दवरया, कित्याक देव आमचो विश्वासी. ओपननेस म्हळ्यार आमी थंयसर वांटून घेवंक कळल्यार मात मोग उरता. वल्नरेबिलिटी म्हळ्यार रिस्क आसा. मोगान कित्याक रिस्क आसा आनी उडास दवरी जाय. देखून देवा मुखार आमची बसका बारीक गरजा, ना जाल्यार तो बळवना. देखून आज वांजेल्ले बरी वांजेल कसो वाचला ते तुज्या घरांत ती सदां इल्लो वांजेल वाचची जाल्यार आनी इल्लें मागणें करची जाल्यार रिस्क ती आशिल्ली पयस वयतली आनी बरेंपण जातलें. आनी ही म्हणल्यार एनकरेजमेंट. मोग कोण खंडी जावं करता ते एकामेकाक प्रोत्साह दिवंक, एकामेकाक उत्तेजन दिवंक तांकां कळटा. हे आपुरबाय मोगाचो अर्थ सांपोलान सांगलो तो तुज्या जिवितांत सदांच आसूं दी. ह्या खातीर तो बाळवोचो मोग तुजो जावं दी. जिविताच्या अखेर पर्यंत निमाण उस्वास पर्यंत तो मोग तुज्या जिवितांत बाळवो दी म्हूण विटा तुका आनी स्टिफनाक आज आमी मागता. आनी आमची मागणी देवा मुखार तुमचे बसत आज आमी दवरता. मोगाळा बापा, सगळं आमी उबे रावया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्न सभेत स्वीकार करच्या जोड्याक तुजो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या दैवीक मोगान बर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा, ह्या व्हंकलेक तूं कुरपेन बर आनी ताची लग्नाची जिणी सुफळ कर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा, रॉलविटाचे आवय बापयक आनी ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा, ह्या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सर सांद्यांक ससनाचो विशय दी म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा, फाल्यां संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुजे कृपेन यशस्वी कर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा, ह्या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणी जियोंक तुजे लागीं मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगचनो एक घडी बरो आमकां कितें मागोंक आसा ते आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागता आसतना परत आज आमी रोलवेटा खातीर ताच्या पप्पा रॉबर्ट आनी मम्मी प्लेवी खातीर ह्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. मोगचनो रोलवेटेच्या कुडींत आज रोस वालता आसतना देवाची बेसावां निरंतरी ताच्या जिवितान वाळोवन दी. ताचें मुखलें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून रोलवेटा खातीर प्रत्येक जावन ताच्या णव स्टीफना सांगता एक बरें कुटुंब जिवीत बांदून हाडूं. देव ताका आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून ताचे खातीर ह्या कुटुंबा खातीर एक घडी भर आमी मागया. सर आमची मागणी सोमयान आमकां मागोवंक शिकयल्या. आमच्या बापा म्हळ्यार मागण्या मारी बापाक उबान दिवन सांगत आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवान. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदान देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देव आनी तुमचे सवे सदां आसूं. रॉबर्ट प्लेवी आनी रोलवेटा हांचे एक सोबीत कुटुंब बगेवन कुटुंबांत तेगा ह्या कुटुंबांत तेगा तेदून बगेवन कुटुंबाची ससाय ह्या व्हंकलेचेर ह्या कुटुंबाचेर आमी मागून निमाणें गीत आमी गावया. बगेवन कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल, सोलोवच्या कामी देवाचे कुशेखाल. शिकयतो आमकां बागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतलें राख आमकां सदां घाल. जेसू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, झुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. जेसू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, झुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. मोगाल पुता सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दिव आमकां
बगेन सजे कुरवेन रंग आमच्या देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. देव बरें करूं. वड्याच्या गुरुकारनीक बाय सिंथिया हांगासर मागण्या विदेशी मुखेलपण तुमी घेतलेले आसा. सांगतच मनपूर्वकी दिनवास म्हणटा विकार बापांक बाबे सिल्वास आरे सांगात दिल्ल्या सोबेस्तांक तर मुगोचन मुकलो वंटो आसा होकलबायके दळसू जायत्यांनी बेसांव दिल्ली आसात. पण मागणे जाताच जी बेसांवां मुस्त मोगाची जी बेसांवां जाय चल्लोलीं आसात वडिलांची देखून मुखार आपयता हांगासर ऑलबिटा तूं येवचें तुजो हात जोडचो तुजो मोग केल्ल्या तुका राखिल्ल्या सांबाळलेल्या तुज्या वाट्याचो उजवाड जाल्लोल्या दोगांय तुज्या मोगाच्या त्या 4 दोळ्यांक हांव मुखार आपयता म्हणजे तुजी वडिलां रॉबर्ट दट्टो फ्लेवी भाई मुखार येयात. धुवेक पटलून धरा व्हडलें बेसांव दिया तिचें जिवीत नंतन जावं दी म्हूण मागून देवाच्या नांवाचें विस्तार आशिर्वाद थंयसर तुमी तिका दिवंक हांव उलो दिता. होकलेची पोदोर्न आनी मोदोर्न हांगासर आसा मनेस्तीन हर्सलो सिक्वेरा तुका मुखार आपयता पोदोर्नीचो उडा साव काडटा देवादेन जॉन येवजेन सिक्वेरा सर्गीरा जाता तुका बेसांव दिता मस्त मोगासो तो जावन आसलो 7 वर्सां आदी तुजे खातीर जायतें बरेंपण ताणें दिल्लो आसा. पूण भायर सरला मुखारे वेंगेन घे तुज्या पिल्यादाक दोनी बेसांव उडल्यान दी आनी क्रिस्टन तुका मुखार आपयता हांगासर येवन बेसांव दिवच्या. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. एका घडये तुमी बसचें 1-2 मिनटां खातीर आमी हांगासर सावंड ऑफ जाता त्या देखून मागीर आमी मुखार व्हरता. होकलबायन ही तस्वीर जाली बँड इल्ले आसून जायत की होकलबायन बसचें.
हे कंप्युटर सोदून काडलो मनशानंत म्हणटात पूण कंप्युटर थोडे बोटी हात दिता सांगूंक जायना आमी चिंतूंक जायनातले घडये हय पोर आमी बोंदेलचे वेगाराचे घडीत आमी पळयलां तशें जाल्ल्यान मुगोचें केदाळा कितें करता म्हूण देवाक मात काळीत आसता रोलविता मुखार येवचें हय मम्मीन आनी डॅडीन बेसांव दिलें पदून मोदीन बेसांव दिलें गुरकारनीन दायकान मुखार येवन बेसांव दिवंक कोलो दिता कोणें बेसांवां दिवनान पळय खास कुटुंबाची मात्र तांणी दयाकन येवन बेसांव दिया आनी होकलेक बरें मागूंक तुमच्या लागीं उलो आसा खास कुटुंबाची म्हणजे आवयच्या आनी बापायच्या कुटुंबाची म्हणजे सुजान गेली आनी सिकवारां गेली मात्र दिल्ली दयाकन नाकात तेकाय पाद्र्यापांक मुखार आपयता हांगासर मुखार येवचें व्हंकल बायल बेसांव दिवचें सिस्टरांक मुखार आपयता वय सिस्टरांक मुखार आपयता दयाकन मुखार येयात Request all the reverend sisters, please come forward, bless the bride. And ताच्या उपरांत हांगासर वेगार बाप आसात मावळो पाद्र्याप आसा आनी संगात बाप बेझील आसा आनी जराल बेसांव दिवंक बाप रिचर्ड तुमच्या लागीं उलो आसा मम्मी डॅडी मुखार येयात पळया व्हंकलेचे मम्मी रॉबर्ट दट्टू रविबाई मुखार येयात फोटो घेक रावा सांगाता दयाकन उबे रावा तुमचो उजवात उबार मुखार दवरा आनी बाप रिचर्ड तुमचे लागीं उलो आसा हांगासर येवन व्हंकलेक जराल बेसांव दिवचें मोगाचेनो आज म्हाका मस्तो संतोश भोगता म्हज्या ल्हान भुरग्याक आज बेसांव दितना हांव ताका ताज्या मुखल्या कुटुंबाक बरें मागता आनी देवाचे आशिर्वाद ताजे वयर वचूं दी म्हणून मागता सरिस्पो तुमचे सवय आसूं सर्पदुजा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालूं संगता सोबीत समीर रावया वेगार बापाला गेलो दिता कणा जेवणाचे रातांचा आशिर्वाद मागच्याक बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमीन सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा
परत ही वर्ती सांज आमकां हरी एकल्याक फावो केल्याय. परत तुवें आमकां ह्या कुटुंबा सांगाता हाडलाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता, तुका आमी दिन वाचता. हे नवें वर्स आमी सुरवात केलां. हे नव्या वर्सा तूं आमच्या सांगाता खरोच आजार आसाय. तुज्या आशिर्वादां निरंतरी आमचेर वाळून आसाय. प्रत्येक जण आज रोलवेटाच्या जिवितांत तशें ह्या कुटुंबांत तुजी दाराळ आशिर्वादां तूं वतून आसाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता, तुका आमी दिन वाचता. कित्याक तूं जावन आसाय देव मोग आमचो अरी एकल्याचो मोग करताय. आनी प्रत्येक जावन आज रोलवीट आसो ताचो मस्त मोग करताय. आनी त्या देखून ह्या मोगाच्या बांदांत एकवटूंक तुवें ताका आयती गेलाय. तर दराळ तुजी आशिर्वाद वत सदांच ताच्या बगलेक राव. ताजें जिवीत चलोवन व्हर म्हूण तुज्या कडेन परत मागता. आज परत ह्या रोसाच्या संभ्रमाच्या वेळा ह्या कुटुंबान रोड्रिगस कॅटरस तांच्या मारिफात हें जेवण आमचे खातीर तयार केलां. ह्या रोड्रिगस कॅटरिंग तांचेर मालकाचेर तांच्या वावराचेर तुज्या आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता आसतना आज तांचे मारिफात मेळचें हें जेवण आमी सेवंत आसतना ह्या जेवणा मारिफात आमच्या कुडीक भलायकी आत्मीक गठाई दी. परत आमच्या मदलो मोग संबंध बांद तूं थीर कर, एकवट घट कर. आमी ह्या कुटुंबाच्या सांगाता सदांच रावूंक, तांच्या सुखा दुखान आदारसूंक सुदारसूंक आनी प्रत्येक जावन अरियेक दिसता ह्या व्हंकले खातीर मागोंक, ताच्या मुखल्या जिविता खातीर मागोंक. तें बरें मन आमचें तें रस मन आमी तुजे कडेन मागता. हें जेवण आमी आज परत कितेंच विभाडिनासतना ह्या जेवणाचें मोल आनी घन उखलून पवित्र मनान जेवंक आमकां कृपा दी. हें जेवण आमी सेवंत आसतना ह्या संवसारांत जेवण आसतना बुकेवच्या भावंडांचोय उडास करता आसतना बऱ्या मनाच्या मनशा मारिफात तांकांय जेवणाची कृपा निरंतरी तूं लाभय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमीन. देव बरें करूं. विकार बापांक आमी स्विकार करचे जेवणाचेर आशिर्वाद मागिल्ल्याक सांगतास सगळ्या जांगाचो उपकार भोवता. होकलबाई हांगासर बसका खाणी उलो दिता, मुखान उलो दिता. मानेस्त रॉबर्ट आनी मानेस्तीन फ्लेविरी सोजा होकलेची वडिलां मुखार वसात. किन्नी गोळीच्या सोबीत गांवांत हांव फुल्लोलो मोगरो कळो तुमच्या घरांत पूत जावन येता आसतना तांचे सोबीत कुटाम थंयसर पावल्ले आसा. तुमी एका घडयेचे बेणकार थंयसर पावल्यात. तांकां हापोवन हाडूंक आसा. पानपोड आमी हांगा मागीर दिवया तांकां. आपोवन हाडचे खातीर हॉलविठा तुवें बसूंक जाय. आनी मुगोचनो आमी आमच्या हातांचो आवाज उठोवन मोगाचो येवकार दिवन दोळ्यांची नदर तांचेर कोसोवन तांकां आमी आमच्या मदगत आपोवन हाडटा आसतना आज ह्या बागी घडये किन्नी गोळीकारां आमची मोगाची होरेताची सैरिंदेरी होरे स्टीफन आनी ताची कुटाम मुगोचनो आमच्या मदगत येता. देखून न्हवऱ्याच्या कुटुंबांक आमी स्वागत करया. न्हवरो राय गुत्तू म्हाका ये लागी न्हवऱ्यातागी ಏನ ನೂರ ಎಂಬುನ ಪುಣ್ ನವऱ्याचे कुटाम थंयसर आसा मुगोचनो. वय आज पोटी 28 रोसान 27 रोसान नवरे आल्ले थंयसर होकले आल्ल्यो. देखून म्हाका डेप्युटी सारेचे पडटा न्ही. पत्र्या पण पळयला न्ही. पोर वॉलेंट हॅमिल्टन आसलो न्ही, लास्टाक येता थंय. पूण मुगोचनो ही एक बरी परिगा जावन आसा. आमी एकामेका थंय संतोशाची घडीतां चरण करता आसतना हांगासर वय एकामेकाचो संतोश वांटून काणगेंक आसा. देखून नव्या सैऱ्यांक जॉय स्टार ब्रास बँडाच्या आवाजान आमी तुमी सुबेस्ता मोगान स्वागत देवी आमच्या मदगात. लंबाच्या अंगणात आमचे बसले येण्या जाऊन हांगासर आनी तुमच्या दोन पंक्ती मदल्यान मुगोचनो बेणकार बेडा वाजपान आवाजान तुरबेनाच्या नादान आमचे दोन सैऱ्यांक आपोवन हाडटात. लागीं लागीं पावता आसतना आवाज बुळवून जावं दी, बुळवून आवाजान मोग वळोवं दी. मोग तो तांच्या पावलांक मोगाचो साखरीचो गोडसाणेचो मोवाचो वाळो दिवं दी. आनी ती आमच्या मदगत पावता आसतना तांचे येणे फरमान बरोवन दी, सोबायेन सोबोवन दी, आमच्या मदगत जावं दी. एक आयचें आयज आमची मोगाची नवी सैरी.
मुगाच्या वरेत गेल्या कुटुंबाच्या न्हू तुमचे येणे पळोवन म्हाका दोस काय असो संतोष भोगता. तुम्ही आयल्यात आमी खूश पावता, आमी संतोष पावता. त्या देखून तुमकां पयल्यान पयलें थंयसर पान पडूदाक दिल्यार फकत थंयसर आसल्यांक मात दिसता, पूण लोकां वचीर जम्या वचीर सैऱ्या दैऱ्या वचीर मानान तें दिलें जाल्यार थंयसर वडवीक हाय सरता. येजमान्यांक रॉबर्ट दट्टू, येजमान बायक फ्लिवी बायक मुखार वसा. नवी सैरी मुखार येया, मोगान ओ मान तुमचो जावन घेया आनी पान पडूदकां तुमकां स्वागत म्हणटा. दायक मुखार येचें ताळयांचो वास दिवया आमी सुबेज तांकां व्हडा अभिमानान. नव्या सैऱ्यांक किन्नी गोळेकारांक पान पड उदाक पावले म्हणटात. देव बरें करूं. तुमच्या हातान पान पड उदाक आसून एक तस्वीर मम्मीन त्या खुशीकेचें डाडान ह्या खुशीन रावचें. आनी हांगासर एक फोटो फर्स्ट काडटा, ताचे उपरांत सेकंड फोटो होकले सांगता तुमचीच काडयता. देखून मुखार पळया. फर्स्ट फोटो जाले की हय पान पडू दाखोवन घेवन आमी बगलेन दवरया. नवी सैरी मात रावा आतां. मम्मी आनी डॅडी वचून दायकन बसा. फ्लेवी बाय आनी रॉबर्ट दट्टू बसा. तुम्ही होकले सांगा तेका फोटो फोज दी. आतां सगळें लागीं लागीं रावा वयता बराबर. सैरिकेच्या मळार हो संबंध घडलो स्टीफन आनी रॉल्विटातय. सैरिकेन ती वळख जाली आनी ती वळख मोगाचें न्हू दोनूय कुटुंबांनी येस म्हणल्या परवणगेन मात्र तांचे मोदें लग्नाचो माटो घालूंक शकला. वय लावू लाव म्हणटात तुमी, लावूनय सैरिकेच्या त्या बलिश्ट बुनादेर तांचो संबंध गुंतला. दोनूय कुटुंबाच्या न्ही तांणी एकवट इसारले उपरांत थंयसर वाट मुखार येयल्ली. वय हें सत न्ही जावन न्ही गे वय परके तेंगी कैंगी तशें निशें जालां उतार तें करेक्शनांत ते केल्यार माटवान केल्यार बरें म्हणटात, नाजाल्यार ते मोतींतच उरता खंय. देखून वय रॉल्विटाच्या दोळ्या तोंडांत आतां हांसो आयलो आनी ताका बरें मागता. दोन घट्ट ताळयो दिवया मोगाच्यो न्हू. इट्स अ मियरली अरेंज मॅरेज, नॉट अ लव मॅरेज. वय त्या देखून आतां नवी सैरी हरी एकलें बेसामांद या बरें मागा सगळें एक एकलें तें. राव राव आनी नव्या सैऱ्यांनी बसका खाण घेवंक उलो दिता होकलेक बरें मागून. ಹೊಕ್ಕಲ್ ಬಯನ್ ಬಸ್ಚೆ आणि मुकल वंडो आसा मुगचनो नार्ल बेतूंक कुवाळो कातरूंक आनी हांगासर हो संभ्रम सुबोवंक आसा. देखून दोनूय कुशीच्या सैन्य दैर्यांक हांव मुखार आपयता. हांगासर तुमी फुडें येवंक जाय. येजमान्यान आनी येजमानीन हांगासर तुमी येवचें. आमच्या मुखाच्या रॉबर्ट दट्टून सांगात फ्लेवी बॅन हांगासर येवन रावंक जाय. आनी दोनूय कुटुंबाची सोजां गेली आनी सिक्फायरा गेली कुटुंबाची दयाक हांगासर यात. वय मावळ्यांच्या कुशीत हांव मौशी आयरीन आनी कुटाम आसा, मम्मी असुला आनी कुटाम आसा, माम फादर रिचर्ड सांगतास, मौशी जसिंता आनी कुटाम, मौशी लेनी आनी कुटाम, मावळो विजय आनी कुटाम सांगतास. दायच्या गेल्या कुशीत हांव मुंचे बाबायच्या कुटुंबात हांव मौशी बेनेडिक्ट आनी कुटाम, आकय लिली डिसोजा सांगतास, बापू चार्ल्स आनी कुटाम, आकय लुबिजा आनी कुटाम. इंदायकन मुखार यात आनी हांगासर तुमी येवन रावंक जाय म्हण उलो दिता. दयाकन मुखार येवचें. आयली दारार शेजाऱ्यांनी दिलो आधार, दाय जनावर वजी येवन पावली, सैरी धैरी हप्तभर रावली, वडला वळून माटो घालो सगळे या मावळे बापले जे कोण आसात नाल्ल बिच्चे कुवाळे खातीर ते दादले पुरा मुखार रावा. स्त्रियो वयल्या स्टेजीर आसा, स्त्रियो वयल्या स्टेजीर आसा, स्त्रियो तिके वयल्या स्टेजीर रावा. कसं जाता जाल्यार मात्र हांगा सकला रावा. दादले पुरा हांगात रावा, दादले सकला रावा, दादले पुरा सकला रावा.
बप्पू चार्ल्स खंय आसाय बप्पू चार्ल्स डिसोजा येवना ओके ताचो हांव मोगान उडास काडना कित्याक वय ताका बरें मागता बरें आशेतना हांगासर मोगाच्या बापल्याच्या नांवी लियो दट्टूच्या नांवी तसो पूत आसा तसो कजन ब्रदर होकलेक जाता हांगासर रोशन डिसोजा रोशन दट्टू खंय आसाय रोशन तेक्के मुखार येताय गे आनी तुवें आतां हांगासर उबें रावचें रॉबर्ट दट्टू आनी फ्लेवी बाय तुमचे लागीं उलो आसा नार्ल आनी कोयती तुमच्या हातान काणगे खंयचो नार्ल जाय तुमी विंचो एकच नार्ल विंचल्यार बरो दोन नाकात म्हाका एक नार्ल तुमकां विंचोवन तुमकां सोडटा तुवें तुमी वचून विंचचें खंयचो जाय पळय रोलविटाच्या रोसा खातीर खंयचो नार्ल तुमी विंचतात ना तुमी विंचून दिवचो तो काल नुस्तें करतना मात्र आमी खंयचो ओके हय हांगासर तेके बाबू पाटी राव पळय रोशन तुजे लागीं उलो आसा सर करूंक ना नार्ल काणगे दट्टू तेके रोशन मुखार येचें नार्ल बेसो ही सुरवात करची जोरान पूण सकास ओके रोशन दोनी वळी आमच्या रोलविटाच्या तांदी पळया बँड एकटे जायचे तुमी सगळ्यांनी रावल्ल्यान इल्लें डान्स करूंक जायत गे तशें तो सेम बँड इल्लें बायला टायपाचे घाल होकल बाय ते कशे डान्स करता इंत जायत गे म्युजीक करतना आनी आमी सुमी दिसता तेच्या सांगता आमच्या हात वाऱ्या लेफ्ट आनी रायटाक गेल्ले गुंडाय हे वी गो काल अर्ध्या मिनटाचे बँड म्हाका आसूं दी स्टार्ट सगळाय कम ऑन डान्स करा इल्लें Come on, ele claps dia will pati alli bra. Thank you. Okay. दे बरें करो रोल बेटा काल्या ना सैले म्हण कळ्ळें देवा वेगीन प्रसन्न जा देवा वेगीन आयक म्हाका आनी वेगीन हे वर्स 2026 आमच्या पयलें म्हज्या हातान जवळीं भुरगीं दी देवा म्हण तितलें संतोशांत नासलें गे हा पळय तुका कळ्ळेंच ना मिस्टर कोलोगी म्हण नाल्यार व्हडलें व्हडें धाकटें व्हडें तें पुरा म्हणटात तें की नवें तकालें म्हणी गरजेचें पडटा तें देखून आसूं न्ही रोल बेटा आतां काण गे व्हड्यांक हातांत केदाळा तिकी व्हडें तिकी जेमेल्ल्या बरें जाल्यार जुजो कर जायत गे व्हडली आनी आतां नेक्स्ट हांगासर मुखार आपयता येजमान्याक आनी येजमानीक परत कुवाळो तुमच्या हातान काणगे रोल बेटी इल्लें पाटी वचमा जायत गे आनी कुवाळो काणगे वचो मोगाच्या दोगी मावड्यांच्या हातान दिवचो बाब रिचर्ड आसा आनी सांगात आसा विजय दट्टो खंय आसा दोगी माम मुखार या फादर तुमी कुवाळ्याक धरल्यार पुरो फादर तितलेंत हय दोगी मामाच्या हातीन कुवाळो आमी दिता आनी मोगासो मानतो गोत्रांसो तांकां समर्पीत करता आनी विजय दट्टो मुखार येता आनी कुवाळो कातरता संभ्रमाचो वाळो वळयता मामा तुजे लागीं उलो आसा लो बसचें सांगता आयक सकास कुवाळो कातरचो रोलविटा कितलीं जाय जे मोतीन दवरले न्ही तुवें तितल्यो शिरो घालच्यो सांगिनासतना दा मामा गेले ताळें सावाद या घालनोस शिरो घालनोस शिरो घाल आनी कोणी आसात गी कजन साब रायलेले शे आपळे मुखार या थँक्यू दोन गट्ट ताळयो सवाज तांकां देवया आनी कोण आसात जोगलची ओके म्हणा एक म्हणून एकल्या पळय आनी गे राव ओके तूं घाल मुंड घाल्ल्याचो अर्थाक जालो न्ही आज खुशी जाली ताळयो समजून काही देवी आमी सुमेस्ता रोलविटा तांच्या दोगांच्या हातान 4 अर्दां आसात कुवाळ्याची जाय गे आनी किसड जाय गे फादर पुरो न्ही एक सेमिनार एक खंडीत जायत गे फादर हय देव बरें कर म्हणटा हय कुवाळो सायडीक दवरा आनी आतां आमी हांगासर 2 कान्नी दवरता आनी
येस आतां मुखार आपयता नारळ कोणें पयलें कांचो आमकां सगळें घे घुसपोड कोंडूल आसा थोडे पडटा बाप्पू कांतेचे मौशी कांतेचे तांणी वय चक्कड आमकां जाय पूण कुटां म्हणल्यार कान्यार पयलीं बसुल्ली हें कुटुंबाचें कान्य ताणें सांबाळिल्लें नारळ म्हणल्यार जिवीत जरयल्लें ताणें ह्या दुवे खातीर तांच्या मोगा खातीर आनी ताका वागयल्लें ताणें देखून पयलीं हक्कदारां तीं जातात आपल्या दुवेच्या रोसाच्या संभ्रमान नारळ कांचो मोगा असो म्हणटो तीं संभ्रमतात मोगाच्या रोबर्ट दट्टू आनी फ्लेवी बाय एक एक वळी काण घ्या तुमच्या दुवेच्या हातांतली तुमचे लगी विनंती आसा सरता जावन आमी शीत येता वळी उमती घालता चलता उडा सोरा वळी उमती घालची नाका वळी उदारी दवरून तमिया आनी होकलेक जिवीत तें बरें मागया देखून सगळे लागीं उलो आसा पयलें मम्मींक आनी बाप्पाक दोन घट्ट ताळयां सांगात आमी स्वागत करता कुटां म्हणल्यार कान्यार बसोवन तांकां आपयता परत एक पावटी आनी त्या कान्यार नारळ घालून तांच्या दुवेक बरें मोगो तांचे लागीं उपकार मागता तशेंच कांतना रलविटा एक घडी भर मुखार घे एक तुजो हात मम्माच्या शोल्डरार दवर आनी एका डाडाच्या शोल्डरार दवर रे एक फोटो काडा तुजे खातीर केल्लो त्याग तुका उडा आसूं न्ही आनी तुजे खातीर आसतील बरें आशें बाप्पू आनी मौशो मुखार येयात आकय आनी माम मुखार येयात आनी वय सिंगल आसा जाल्यार तांकां सपोर्ट करूंक हांव बसयता कोणाक म्हणी पूण जोडे आसा जाल्यार जोडे येवन बसा पयलें कपल कितलीं जाण आसा तीं पयलीं बसा पळय जोडी आसल्यार जोडी बसा नाल्यार सिंगल बसचें मदोर ना सांगा सर आनी मोगा आसा खूब बसता नेक्स्ट होगा फादर बसतात गी कन्यार तुमकां एक नाका ओके सपोर्ट दिया म्हण नेक्स्ट कोणी तरी इल्लो चड कांतूंक जायना आसलें कुटुंबाचें हें पळया नारळकांची बेगी नारळकांची इल्ली मुखार येवन फास्ट सड्ड कांचो कोणापुर अनेक एकांतोंक आसा नाल वेगी आपल्या कांतरलेन बसा वेकिलेन बसचे कट्टे भितरले नारळाचे वोणे कट्टे भितरले नारळाचे वोणे रुचीक कितले रोसाचे तोणे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान बागयता कट्टे भितरले नारळाचे वोणे रुचीक कितले रोसाचे तोणे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान
वागयता कट्टे भितरले नारळाचे वोळे ओ म्हाका एक मेळ्ळे फूल बावुल्ले मोगान धरून काळजार दवरले म्हाका एक मेळ्ळे फूल बावुल्ले मोगान धरून काळजार दवरले मोजे काळीज आजपाची पेट मोजे काळीज आजपाची पेट पलानी किती जण असतात नारळ घालून ते हात वयर घाला पड्या म्हाका ते कळटा किती जण उरल्यान म्हणून मोजे काळीज आजपाची पेट बावुल्ले सैती जिवे करता बेगी बेगी या पड्या नारळ घालून बाकी असतात की बेगीन बसचे कट्टे भितरले नारळाचे वोळे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर नेक्स्ट काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान वागयता उडल रावले बरी सोबीत सकट लगी रवा पळया लगी रवा सोबीस्ता होकल बाय संगता मम्मी आणि डॅडा काय असतात दयाकन मगारे उंचे तुम्ही आणि कोण कांतोंग बाकी असतात बेगी या पड्या बशा फ्लेवीबाई सकडाईनी कन्यार बसून मोग थंय सरवळा सो केला नारळ कांतला म्हणच्याके मोग म्हणल्या शब्दांत ताका वता परिवर्तन करता तो कितें तुवें ते ल्हानशे हांडयेन खाण घेवंक जाय वचून सकडाईनी नारळ कांतून जालो जाल्यार खाण घे फुडें देवा चरको भुरगो पयल्यान ते घेवन न्हय गे रप्प्यान कन्यार सट्टा रावतो कांतोन या ओके घरा बसता कितें शांत ना बसता ना थोडे बट म्हाका इल्लो ना खावंक जाय म्हणटा मागीर न्हय गे पळय कन्या आनी काडया मांद्री आसूं दी ओळीं काडा सगळे सांगत रावा लगी पुरा सुबेस्ता सुरू कर नका कंतुल्लो मोग वाटलेंत आसा आनी थंयसर आज रोलविटाच्या रोसा खातीर रोस काडूंक आसा रोस जिनभर वाळोवन दी आनी त्या जिवितांत बरेपण दिव निमनाशेवन आमचे इजमान बाय फ्लेवी बाय आपल्या मुठीन 3 पावटी 3 दिसो उडास काडून ताचें बेसांव मागून ह्या रोसाची सुरवात करता देखून
वचून तुज्या दुवेच्या हाती असलेल्या वाटलेक रोस तुवें पिळूंक जाय आनी सुरवात करूंक जाय. ताळयांचो संवास दिवया सुबेजता. दुसरे बोडे तिसरे बोट येताना तुझा हात इल्लो वयर वचून दी. जम्मू काश्मीरा कुशीनोर आनी कन्याकुमारी म्हणसर आपले रोस वळोवन दी आनी बरेपण जावं दे. जोरान ताळी असावा सकट तुम्ही इल्लतात वाऱ्यार घाला म्हळ्या सुमेजता फाटल्यान आले. व्हेरी गुड बोबो मारा. देव बरें करूं. आनी हांगासर हो काडल्लो रोस आसा पळय कोणायच्या म्हण एका स्त्रियेच्या हातीन दिता. मौशी मामी कोण आसा हांगासर हय ते काण घेया. कितें रोस काडला पळय तें ताका 10 ml मात घाल्यार पुरो. तुमी जाय सड्ड नाका. उरलो रोस आसा न्ही की तातूंत मस्त नारळाचो सुरो आनी आसा पळय कट्ट्याचो पिठो आसूंक पुरो. ते करून तो रोसाचे तयाराक तुमी स्मेस्तानेचे हॉकल बाय राव वेगळी बरं हांगास हॉकलेच्या देडयां खाव मुखार आपयता. देडयो दायकन मुखार या सक्कट देडयो खंय आसा तुमी बसल्यान गे ओके मंद्री काडी रोलवीटा वचून बस. रोसाचे वाटले कोणाक पुरा सांगलेत आनी पूर सकडेन येचे. शरीन मेन मल देडी उरले देडयो खंय पुरा तुम बस रोलवीटा. एने अनेकले तेने वसा कितले आणतो देडियो 8 गे उरले गेले. Where are the bridesmaids? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. One more. Touch now. Niori, please come forward. Can listen below the stage here, along with the. Sharin, तुझे लागी उलो आसा मुखारेचे हॉकल बॅग एक शेकीन दे. लो उठे तशें सकला आपण तुम्ही सकला देवा आणि सक्कट सांगाता रावा. चिक टू चिक लागया काइंडली गो क्लो. ओके सगळे ओके लुक एट द फोटोग्राफर. एक ॲक्शन दिया आपण एक म्हणून ऑल ऑफ यू 3, 2, 1 म्हणताना थम्स अप करूं जाल्यार थम्स अप नाल्यार वी करूंक जाल्यार अशें. कमान हियर वी गो 3, 2, 1 तांकां पडोन ऑल ऑफ यू गिव एन ॲक्शन. थँक्यू. तशें तापोवन उरचें खाली 5 मिनटां मात रेडी जावचें जायत वचून. तुमी वचा फॉलो हर. हेचे इव्हेंट सांबाळतात माइलस्टोन इव्हेंट्स केविन मेस्केताचे मुखेलपणा राष्ट्रीय सोपकार बवरता. सांगातच मुगोचनो डीजे मानिश आसा. डीजे मानिशाक एक 2 गट्ट ताळयो आमी दिवया सुबेजता. जॉयसर ब्रास बँड आसा तांचो उपकार बवरता वय. आनी हेगस जायत्यांचो सांगात आसा इल्ले वेळा तांची वळख दिता.
आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता केसाराशी तुझ्या मनात मोगा रेवूड घाल्या तुझ्या त्या मोरा जशे दोळ्यान आणि त्या पोल्या वयल्या लजेन माका पिशार घाला देखताना तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता केसाराशी तुझ्या मनात मोगा रेवूड घाल्या पोकरी दोळ्यांनी तामशा गालांनी सातुलो मोगा वोट मोवारुची काळक्या रातींनी पावसा थेंब्यांनी निलशा कुपांचे रंगोन विसर्या संसाराच्या सर्नशांनी मुझ्या तू वेंगेत येताना गो हांव दिता तुका म्हजो मोग देखताना तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता केसाराशी तुझ्या मनात मोगा रेवूड घाल्या तुझ्या त्या मोरा जशे दोळ्यान आणि त्या पोल्या वयल्या लजेन माका पिशार घाला देखताना तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता केसाराशी तुझ्या मनात मोगा रेवूड घाल्या हकलबायक रलवैठक हांगासर रोसाच्या बसकेक आपण हाडच्याक तेजे मोगाचे कजन्स आसा 4 सन ते आयते जातले तांचे संगता थोड्याच घडयांनी मोगाचे मावळे संगात दितले मावळ्यांचो संगात खंडीत जावन आसतलो देखून फाटल्यान मावळे मुखार कजन्स तेका आपण हाडटासतना आमी थोड्याच वेळान तेका हांगासर बरें मागोवंक आयती जावंक आसा विशेश जावन मोगाचे मावळे आसात माम विजय आनी मानादीक बाप रिचर्ड तुमकां उपरांत बेसांवान दिवन तुमच्या मोगाच्या बाचयेक बसूंक अवकाश आसा रोसाच्या बसकेर ही कळोवणी तुमच्या मदींत आसूं दी मोगाचे न्हू हांगासर तुमच्या गमनांत दयकन ते कशे वय तुमच्या मोबायलाचे फ्लॅश लायट आल्या ऑन करा पळय ते केशे सगळे जर तुमच्या बगल्यान भुरगीं आनी आसल्या ते सांबाळा विशेश जावन भंगारांनी आसल्या ते केशे ऑन करून दवरा न्हय मोबायलाचे फ्लॅश लायट ऑन आसात गी कितल्या जणांचे इतले भोवता कोणा आनी ते फाटल्यान Night drives with a bottle by your side. Breaking red lights, you're out of your mind. सध्या तुमचो इल्लोसो लायट फ्लॅश लायट आसा पळय तो ते केशे तिशी निशीन गुणांक जाताले गुंडे आता मी देते आमी लायव्ह आरिल्ले पळया डिफरंट टायप व्हरायटीज ट्राय केल्या बट ऑल यू कॅन स्विंग युअर flashlight so it will help out. Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep running back to you. खोटो मोगा मारून घराधाडटाय तू तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running back to you. I keep running back to you. खोटो मोगा मारून घराधाडटाय तू तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running back to you. वेल रोल व्हिडिओ सरोस मुगोचनो तोरी सगळींनी आराम जाता तुमच्या गमनांत असं जाय जाल्ले सांगती सकट सगळें जालें देखून आपले घट्ट ताळयो दिवंक आमी सगळीं दिसता आमी इवन साऊंड्स आनी लायट्साक आमी दोन घट्ट ताळयो मस्त रितीन तांणी वावरले आतां जंगसर मुगोचनो देखून थोडे टेक्निकल ग्लिचेस येत आसतना वय कस्टमर जास्त जाले कार्य बरें एनकरेजमेंट सगळ्यांक अशें आसता देखून इवन आज हांगासर ताचो साऊंड्स आसा लायट्स आसा त्या पंगडाक एक दोन घट्ट ताळयो आमी देवया वय उडोलता हांव थंयच वावरून आसात ते आनी तांणी आमकां बरेपण असो हांगासर उजवाड वळोवचो केला देव बरें करूं आनी वय होकलेक आज आमी रोस पुसूंक आयल्या रोलविटा म्हणलें नांवूच आमच्या जिवितांत आसा हांगासर आमच्या मतींत आसा आमच्या काळजांत आसा देखून हें नांव
परत परत आमच्या दोळ्यां उजेर दिसून दी दर्यो सो बी दिसतल्यो पूण रोज तांचो न्हय. आमी म्हणटा आमकां एकत्र बापसाहेब आसचो एकत्र बिस्पासो दियेसी आनी आयच्या कार्यांत आसची होकालबाई एकलीच देखून रोज दिसो तिका रोज पुसा आमच्या हातांक इल्लेशें तरी पोटी बरेंपण दिव्या म्हणलें बोगाप येता तें बोगाप खंय म्हण आसत येता म्हळ्यार गोत्त नाय दुसऱ्यान येतनातली माती काण आमच्या येतल्याक आमी रास करता देखून तशें करचें नाका होकलेक रोज पुशया तिका बरें मागया. दुसरें जावन आसा मुगोच्यो न्हू हांगासर ओव्यो म्हणून सगळें आपोवणी दिता पाटली कूस तुमचे खातीर ओव्यां खातीर आसा तुमी वापरची आनी ती ओव्यो म्हणून कार्य सुदारचें. तांतयां टोमॅटो बियर वचची कितें सांगासर करूंक ना. आमच्या येजमान्यान आनी येजमानीन रॉबर्ट जटनांनी फ्लोई बायन सांगलां आमी नितळायक उरतो महत्व दिता आनी आमच्या कुटुंबांत हाका व्हरतें स्थानमान आसा. नितळायाच्या बंदरार आमच्या दुवेक आमी पुरवांच्या दिसा स्टिफन सांगता लग्नाच्या संतोसाक आमी आयतें करता देखून ही नितळाय आमी सांबाळया आनी बरें करया. देखून सगळ्यो कळोवण्यो तुमच्या मोतीन तासातून पाती येता आनी ह्या संतोसान हांव दोगांय मावळ्यांक खोलो दिता तुमी वचून पटण्यान उबे रावचें होकल बॅग तुमी आपोवन हाडूंक आसा आनी काजन्स थंयच आसतले ते तिका उकोल लाट्टा आसतना हांगासर वय संगात दिवचो पत्रेपान मागीर मुखार येयल्या उपरांत एक बेसांव दिवंक तुमी संगात दिवचो फादर. डीजे मनीश एक सॉंग तुजी था काळीज मोजें काळजाक तुज्या तें कळलां उतराची मुदी घालून तुका मोजें केलां जिवीत मोजें मोगान तुवें नेटोयलां आठव्याच रंगांनी तुवें जिवीत हें रंगयलां आयज तां दोगांय सांगातां चलूंक एकामेकाक आमी वास दिल्या फुडलें जिवीत सांगातां सारूंक साक्रामेंतान आमी एक जाल्या पावसाच्या वादळान आसरो दिवूंक येतलो संवसार सोरो पर्यंत तुका चिटकून रावतलो वयर सकल जाल्यार मोगान तुका वेगेन दवरतलो वेगेन दवरून तुजी दुकां मोगा पुसतलो येवन तुज्या हाताक दवरून सगलो संवसार सांगातान मोतलो जाणटी जातूच तुका कोपान दवरून ह्याच संगीतार मोगा हांव नाचतलो
मुखाच्या तुमचे गमनांदी कळवणी दवरूंक आशेता वय हांगासर रोसाचो संभ्रम चलता चलता आसतना विशेश जावन मम्मीन आनी डॅडीन उपरांत नव्या सैर्यांनी रोस पसून जाल्या उपरांत आयच्या कार्याचे कारभारी रोड्रिगस केटर्स तुमी बसले कडेनच संभ्रमाचे पिवन म्हणटात देखून विनंती इतलीच म्हाका सकट कजन्सांनी परत सांगात दिवन कोण पर उबे आसात बरें तांकां मुखार धाडचें आमी कोणी उबे रावचे नाका आमी बसले कडेनच ड्रिंक्स सर्व जाता इल्ल्या वेळान उपरांत ओके एक रोस पसूंक सुरू जाल्या उपरांत त्या देखून तुमचे लागीं उलो आसा कोणीय उबे रावल्या तेणे एने पुरा तांणी येवन माटवान बसूंक उत्तू जाय बसले कडेनच संभ्रमाचे पिवन उपरांत सर्व जातलें हें उपरांतली कळवणी पूण आतांच करता ताच्या मदगत हांव मागीर कळवणी करूंक वचूना तर आतां 4 जण खाजन भाव होकलेक मस्त मोगाचे ते म्हणटात आज आमी आमच्या मोगाच्या रोलविटाक उखोल नापोवन हाडटा आनी तिका कदेलार बसयला आनी तांच्या फाटल्यान मोगाचो माम विजयी दट्टू विजयी भावा म्हणून आमच्या होकलेक बरें मागोवंक थंयसर आसा देखून तांच्या सांगातान आमी स्वागत करया होकलेक आमच्या मदगात हरी एकले जोरान ताळी असो वाज दिया घट्ट ताळ्यांच्या वाजा बराबर होकल बायक आमच्या मदगात स्वागत करया आमी रोलविटा तुझो हात सगळ्यांक हाय करणे म्हणजे तुम्ही पाठी हाय करा ताका एवरीबॉडी तैरान बस एकात तांची पाठ धरत मोगाची यजमान बाई फ्लेवी बाई आपल्या मोगाच्या सैर्या दैर्या सांगता रोसा वाटले संगी तेलाच्या गिंडये संगी समकोन असताना तांकां आमी मोगान स्वागत म्हणटा रोलवेट साध्य सर वयर रेपटे पळय ड्रोन आसा ड्रोन पळय वयर नारळ काडटना दाळा या पळय वयर पळयतात गे कित्याक म्हळ्यार सकला पळयनात गे तशें वयर पळयल्यार कांय बे आसना म्हणटा आमी जिवितान आनी खंडीत जावन तुका बरें मागोवन तुजे काजन भाव तुका हांगासर आपोवन हाडटा आसतना घट्ट ताळयांचो आवाज दिवया आनी की बोबो मारा कम ऑन ऑल ऑफ यू मेक सम नॉइज लो सकला दवरा लो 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 स्लो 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 ओके हात धर नाडा पळया 4 जण भावा न्हू ताका मोगान आपोवन हाडा पळया हात धर हाड हांगासर भितर रावया थँक यू यजमान बायक स्वागत करया तेलाच्या गिंडये बराबर रोसाचे वाटले बराबर हांव पळयता मामांक ते केशीन रावया हाडलोलो रोस तुम्ही मुखार हाडूंक जाय हांगासर हाडन हे नारळाच्या वळ्या भितर घालूंक जाय मम्मीन मुखार येवचें ताळी असो आवाज दिवया मम्मीन हांगा येवन रावचें रोस हाडा पळया सुबी दिसता जायते वाटल्यांनी रोस हाडला रोस हाडून रोलविटाच्या जिविताक बरें मागचें घडीत हांगासर घडून आसा हाडलोलो रोस त्या व्हडल्या नारळाच्या वळ्या भितर आतां केंद्रीकृत जाल्लो आसा आनी तो रोस थोड्याच वेळान रोलविटाच्या मुखामळार हातांक पांयांक आनी कुडीक सोबाय हाडटलो ही आमची पातीनी जावन आसा त्या देखून उलो दिता दोगी मावळ्यांनी बापरे चेडांनी विशाल मुगाच्या मावळ्यार आयला घेवलो आसा मुखारेचे दोगी जण वचून आपल्या बाचयेक बेसांव दिया विजयी दट्टू आनी बापरी चेड व्हडलें बेसांव दिवन एकत्र बेसांव तुमचे जायत गे फोटोग्राफरा पळोवन हात धरा व्हंकलेचे देवाचें बेसांव तिका दिवन विशाल मनोभावान संतोष बरे जिनेसान बरें जावं दी पुता म्हणून तिका बसया बसया विजय दट्टू बसय पळया व्हेरी गुड थँक्यू
रोज तो काडला कोणाक सांगून रोजा मागून आमच्या जेजू लागी दिलां बेसांव दिलां दईरताने उबें करूंक आमचे येजमान बायक रोलविटाचो रोज देखून आतां ओवियो गावया देवया सुरवात सगळ्या जातान मायक आसात म्हूण चिंता कितले जाण जाता मायकात मायक वांटून खाण घेया आनी ओविया आमी म्हणया सुबह दिसतानी ओवियो गावच्यो सुरवात दिवची ह्या बागी कार्याक एपटे मायक चेक करा आपल्या सुबह दिसता हॅलो म्हणा मायक आसतलें ते किश हॅलो म्हणा चेक करा मायक चेक करा से हॅलो स्विच ऑन हॅलो करा हॅलो ओके देवा बापाक देवा पुता देवा पवित्र आत्म्याक आपोवन सांजुदाचें बेसांव घेवन हांगासर व्हंकल बायक मोरये मायाच्या आशिर्वादांनी बागेवन कुटुंबाच्या त्या बेसांवांनी भरून गपया वोवयो देवया सुरवात ह्या बागे दिसा देवा बापाक महिमा देवा पुता महिमा देवा पुता महिमा जावो पवित्र आत्म्याक त्रिएक निजा देवा महिमा जावो पवित्र आत्म्याक त्रिएक निजा देवा पयली बागेवन कुरू दुसरे केले ते सांग दुसरे केले ते सांग आंकवारी माये दी तुझे बेसांव आमच्या होकलेक आंकवारी माये दी तुझे बेसांव आमच्या होकलेक उदे दिसा उदे ताना तामसो उदे थाना तामसो संद्रे मासो हरसो रे विवा आमची हो कालबाई संद्रे मासो आरसो रे विवा आमची होकलबाई गोया वेच्या वाटेर कणेरीचे पीक कणेरीचे पीक मुदये वोयले तीक रे विवा आमची हो कालबाई मुदये वोयले तीक रे विवा आमची होकलबाई सूर्यो बुडून गेला संद्रे उदेव नायला संद्रे उदेव नायला सोसांग गेली सली रे विवा रोसाक आयती जाल्या सोसांग गेली सली रे विवा रोसाक आयती जाल्या दिंबी आमी गाल्या संता कुरु काड्या संता गुरु काड्या कुरपा आमी माग्या रे विवा आमच्या जेजू लागी कुरपा आमी माग्या रे विवा आमच्या जेजू लागी साखरस कडोन तयार केले मेल तयार केले मेल देवा लागी मागून यजमानी घालकानी ताळवेक तेल देवा लागी मागून यजमानी घालकानी तेल कानी गले तेल आणि कपली काढलो खुरीस वैकुटीसो जेजू क्रिस्त होकलेक बेसांव दीत जेजू क्रिस्त होकलेक बेसांव दीत कानी गले तेल आणि कपली काढलो खुरीस वैकुटीसो जेजू क्रिस्त होकलेक बेसांव दीत खुरीस वैकुटीसो जेजू क्रिस्त होकलेक बेसांव दीत अप्रोस रोस कण दोवो
बरिला बंका पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पहिलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा रसू काढला देड्या वळ्यासो उभे रावून पळे ताप तुमरियेसो ओवे बोळ्यासो उभे रावून पळेता पुत्र मोरियेसो आकाशी माडे मनोंदनी जाले टाव सोजा गेल्या चलये तुका काण्या माथ्यातील उभे तावून सोजा गेल्या चलये तुका काण्या माथ्यातील सकाळी काढली फुलां संजेर बावली अल्मा पावली आई रोसा लागी ओवे पावली अल्मा पावली आई रोसा लागी तुझ्या पहिले सता करू दुसरे केला ते साऊ जेजूचे बेसाऊ याई रोसा लागी ओवे ते साऊ जेजूचे बेसाऊ याई रोसा लागी माटो साडून उडयलो कैर सांदुदान दिला दैर आमच्या येसमानीक ओवे दैर सांदुदान दिला दैर आमच्या येसमानीक अप्रोसाची वाटली दावी गी उजवी पहिलो रोसू पुस्ताव उकले आवय तुझी ओवे उजवी पहिला रोस पुसा ओकले आवय तू अप्रोसाची वाटली दावी गी उजवी पहिलो रोसू पुस्ताव उकले आवय तुझी ओवे उजवी पहिलो रोस पुसा हुकले आवय तुझे रोसाच्या भुशेन भांगारासो केस मोगासो रोसू उकले आवयसो ओवे केस मोगासो रोस हुकले आवयसो बापय रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेपणू मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक बापय रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेपणू मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मदत मुखारी कुटमाक दिवचो मान कुटमाक दिया रोसू पुसूंक येया आमच्या ओकुलेक ओवे दिया रोस पुसूंक येया आमच्या कुटमाक दिवचो मान कुटमाक दिया रोसू पुसूंक येया आमच्या ओकुलेक ओवे दिया रोस पुसूंक येया आमच्या हुकुलेक तुटुल्ल्या चैनीक बांधूंक काडल्या सरी सकणावरनी बोरी वकले आवय तुझी ओवे सरी सक्रावर मी बरी वकले आवय इस पण बँड तिक्की उपकार मागता नव्या सैऱ्यांक पयले उठे आपल्या तिक्की रोस पुसूंक वय नवी सैरी मुखार येता नव्या सैऱ्यांची उभी म्हणया मागीर बाप्पू मौशे मावळे मामी पूर रेडी रावा जायत की हिंदी भाशेन तोराक म्हणटात कैरी आता रोस पुसतात आमची नवी सैरी ओवे कैरी आता रोस पुसतात आमची नवी सैरी हिंदी भाशेन तोराक म्हणटात कैरी आता रोस पुसतात आमची नवी सैरी ओवे कैरी आता रोस पुसतात आमची नवी सैरी तुझे मेल आल्या तुझी दोस नवी सैरी रोस पुसतात ओकले निट्ट बोस ओवे दोस नवी सैरी पुसतात रोस साकरी तुझे मेल आल्या तुझी दोस नणन पुसता रोस ओकले निट्ट बोस ओवे दोस नणन पुसता रोस ओकले निट्ट बोस आंब्याच्या रुखाक थोरांसो गोसू मोगासो रोस ओकले भाऊजीसो ओवे गोस मोगासो रोस ओकले भाऊजीसो आंब्याच्या रुखाक तोरांसो गोसू मोगासो रोस ओकले धाकट्या नंडेसो ओवे गोस मोगासो रोस दनपारांच्या जेवणाक सीत घालांक जे नव्या सैरांनी रोस पुसता पुसचे ओकले बाग तुझे ओवे कजे नव्या सैऱ्यांनी रोस पुसचे वकले बाग तुझे दनपारांच्या जेवणाक सीत घालांक जे
नव्या सैऱ्याने रोस पुसचे वकले बाग तुझे ओवे कजे नव्या सैर्यानी रुस पुसचे हुकले बाग तुझे बपले मौशे मौले मम्मियो आकयो पूर रोस पुसूंक या माम पदऱ्यापासा मामा पदऱ्यापाने मुखार येऊनचे रोस पुसूंक आणि ते जात असताना रेगस किटरस तुम्ही बसले कडेन संभ्रमाचे पिवण म्हणतात पै फर्स्ट राऊंड सव जाता देखून आम्ही समजतानी काण घेवचे कोण उबे आसात पळय तांचे लागीं उलो आसात आयकन बसया थंय हांगा उबे रावल्ले कडेन ते सव करचे ना बसले कडेन सव करतात देखून तुमच्या गमनात आसूं दी भाताच्या राशीर बसून आसात कावळे मानाचे मावळे आता रसू लायतात ओवे कावळे मानाचे मावळे आता रसू लायतात भाताच्या राशीर बसून आसात कावळे मानाचे मावळे आता रसू लायतात ओवे कावळे मानाचे मावळे आता रोसू लायतात बारीक कोली कुरकी लांत बोरी आरतीन काजर करी वकले आवय बापय तुझी ओवे परी अडतीन काजर करी ठोकले आव बापय तुझी आमच्या हितलांत पिकोन आयलां तवशी आता रोसू पुसता वकले तुझी मावशी ओवे तवशी आता रोस पुसता तोकले तुझी मावशी रोलविटा मुझे इष्टी नंबाडे दाडे इतले काजर जायना म्हणून आमकां येडयतले ओवे दाडयताले काजर जायना म्हणून आमकां येडयताले रोलविटा मुझे इष्टी नंबाडे दाडे इतले काजर जायना म्हणून आमकां येडयतले ओवे दाडयताले काजर जायना म्हणून आमकां येडयताले भितरल्या कुडांत आसा ओडले एक वान तुका येडायताना तें प्रायेन मस्तू मस्तुलान तुका हेडयताना ते प्रायेन वस्तुलान भितरल्या कुडान ओडले आसा वान तुका येडायताना तें प्रायेन मस्तू मस्तुलान ओवे वायन तुका ते हेडयताना मुस्तुलान बारीक रेव म्हणयेर वरयली वाट रयली हकले हांव बापायन तुज्या ओवे वाट रयली होकले आवय बापायन तुज्या बकऱ्याच्या मासाक रोसाचे पळे आवय बापायन केल्लो उपकार परवान चिंतून पळे ओवे पळे आवय बापायन केल्लो उपकार परवा चिंतून नेहरू पळे मैदानार आयल्या एक अस्त गुणांनी ग्रेस्त आमची वकोलबाई ओवे हस्त गुणांनी ग्रेस्त आमची होकालबाई नेहरू मैदानार आयल्या एक अस्त गुणांनी ग्रेस्त आमची वकोलबाई ओवे ग्रेस्त गुणांनी ग्रेस्त आमची शेजारच्या तोटान पिकले अणस सोबायेची कणस आमची वकोलबाई ओवे अनस सोबाईची कणस आमची होकालबाई शेजारच्या तोटान पिकले अणस सोबायेची कणस आमची वकोलबाई ओवे अनस सोबाईची कणस आमची होकालबाई सकाळी उठून दुवेक पोशेतली जाव्यांक आशेतली हकले आवय तुजी ओवे पोशेतली जाव्यांक आशेतली हकले आवय तुजी कोडयाच्या पेंटेन विकूंक घाला बदाम आज दिसता मदाम हकले आवय तुजी ओवे बदाम आज दिसता मदाम हकले आवय तुजी पक्षिकिरे पेंटेन विकूंक घाला जिरे सगळे आयला बिरे हकले कुटाम तुजे ओवे जिरे सगळे आयला बिरे हकले कुटाम तुजे काजूची कोली गुड्डयताना आवली एक सासली सली येसमानान किनी गळी दिली ओवे कोली सासली सली येसमान किनी गळी दिली म्हणा पळया इंग्लिश भाशेन गैराक म्हणतात कहू 4 वर्सांचो लावू आमच्या ओकलेसो ओवे कावो 4 वर्सांचो लावो आमच्या होकलेसो इंग्लिश भाशेन गैराक म्हणतात कहू 4 वर्सांचो लावू आमचे ओकलेसो ओवे कावो 4 वर्सांचो लावो आमच्या काम होकले करून कामान जालो फायदो लावू करचो कायदो आमच्या वकुलेसो ओवे फायदो जाऊ करसो कायदो आमच्या होकले काम करून कामान जालो फायदो लावू करचो कायदो आमच्या वकुलेसो ओवे फायदो लागू
करसो फायदो आमच्या शंकराच्या अंगठी वंगला अंगले लव केला म्हणून तुमका कोणे सांगले अंगले लव केला म्हणून तुमका कोणे सांगले शंकराच्या अंगठी वंगला अंगले लव केला म्हणून तुमका कोणे सांगले अंगले लव केला म्हणून तुमका कोणे सांगले नंदिनीच्या गंगडी पळो आमका मेळता दई तांची मोगान जाल्ली सैरी कई आमची मोगान जाल्ली सैरी रुकार पिकला पणस मळी भोवताच आनी मोटवान सप्तार आनी ओकले आवय तुजी माटवान सोपतार आणि ओकले आवय तुझी रुकार पिकला पणस मळी भोवताच आनी मोटवान सप्तार आनी ओकले आवय तुजी माटवान सोपतार आणि शीतच शिजोन शिता खायलो पेंड उदकावर नी थंड ओकले बापय तुजो पेंड उदकावर मी संड ओकले बापय तू शीत शिजोन शिता खायलो पेंड उदकावर नी थंड ओकले बापय तुजो पेंड उदकावर मी थंड ओकले बापय तू मिसा वेळारी गरजेन भेटयली काणीक एक ससले माणिक आमच्या येसमानीक काणीक एक ससले माणिक आमची ओकलबाई मिसा वेळारी गरजेन भेटयली काणीक एक ससले माणिक आमची होकलबाई काणीक एक ससले माणिक आमच्या वळांतल्यान वाळोवन गेली मासली आयच्यान सोडू पासली ओकले आवयची मासली आयच्यान सोडू पासली होकले आवयची गरजे घेतना आम्ही दिता काणीक कुटुंबाचे माणिक आमची होकलबाई काणीक कुटुंबाची माणिक आमची ओकलबाई घेतना दिता आम्ही काणीक कुटुंबाचे माणिक आमची होकलबाई माणिक कुटुंबाचे माणिक आमची ओकलबाई बँक बंगाराचे दंपणे वेगी आयले आपोवने उकले पोदोरनीक तुझ्या दंपणे वेगी आयले आपणे ओकले पोदोरनीक सर्गियाच्या बँक बंगाराचे दंपणे वेगी आयले आपोवने उकले पोदोरनीक तुझ्या मेज मांडून मेजार दवरिला ग्लास सरगर जाला उल्हास ओकले पदोरनीक तुझ्या सरकार झाला उल्हास ओकले पदोरनीक तुझ्या आदेश कर ओकले तुझ्या ओंकार जिविताक परवांताया रावू तुझ्या लग्ना बेसाक आदेश कर ओकले तुझ्या ओंकार जिविताक परवांताया रावू तुझ्या लग्ना बेसाक परवांताया रावू गोंयचे गोंयकार बुंयसो बुंयकार दुबयचे सावकार नामची होकलबाई दुबयची सावकार नामची ओकलबाई गोंयचे गोंयकार बुंयसो बुंयकार दुबयचे सावकार नामची होकलबाई दुबईचे सावकार नामची बकाल आमची बाई सोबायेची बावली तिचे रासा सावळी सांजूत भक्ताची सावळी तिचे रासा सावळी सांजूत भक्ताची बकाल आमची बाई सोबायेची बावली तिचे रासा सावळी सांजूत भक्ताची तिचे रसा सावळी सांजूत भक्ताची मातेक मारूंक करेंक इटा घालूंक सारेंक निगळीचे वारे होकले जिवाक बरे सारे निगोळीचे वारे ओकले जिवाक बरे मातयेक मारूंक करे इटा घालूंक सारेंक निगळीचे वारे होकले जिवाक बरे सारे निगोळीचे वारे ओकले जिवाक बरे येसमानी बाये फैले तुझे फळ
गुलाबाचे फुलो आमची होकलबाई ओवे पळो गुलाबाचे फुलो आमची होकलबाई येसमानी बाये फैले तुझे फुलो गुलाबाचे फुलो आमची होकलबाई होवे पळो गुलाबाचे फुलो आमची होकलबाई लांब माडाची कातन काड्या शिवडी बाप मावशेची दुडी आमची होकलबाई होवे शिवडी बापू मावशेची दुडी आमची होकलबाई लांब माडाची कातन काड्या शिवडी बाप मावशेची दुडी आमची होकलबाई होवे शिवडी बापू मावशेची दुडी आमची होकलबाई भितर गल्ली मांद्री बाहेर वोडी नाका काजार झाले म्हणून आवय बापायक सांडी नाका होवे वडी नाका काजर झाले म्हणून आवय बापायक सांडू तुळव्या भाशेंत सांगाक म्हणटात नुरगे आवय बापयक सोडचे नाही भुरगे आमची वकलबाई होवे नुरगे आवय बापायक सोडचे भुरगे आमची होकलबाई तुळव्या भाशेन सांगाक म्हणटात नुरगे आवय बापयक सोडचे नाही भुरगे आमची वकलबाई होवे नुरगे आवय बापायक सोडचे नाही भुरगे आमची होकलबाई कुटुंबाची रोज पुसून असल्यार आणि कोणी बाकी असल्या वाड्या तुळव्या गाडा भाशे मुखार या मिरसंगे एक म्हणटात मुंची गुणानी उंची आमची होकलबाई होवे मुंची गुणानी उंची आमची होकलबाई तुळव्या भाशे मिरसंगे एक म्हणटात मुंची गुणानी उंची आमची होकलबाई ओवे उंची गुणानी उंची आमची होकलबाई लांबू सांकलेची आणि कोणी रोज पुसून असली मुखार या आपल्या नजर तरी ओटा रोज पुसा सोमाय माळीयेची राया कुळीयेची कुवन रे विवा आमची होकलबाई राया कुळीयेची ओकुले विवा आमची होकलबाई मोगरे कळे बांधून जाई दोरा वावली जाई दोरा वावली संद्रे माची सावळी रे विवा आमची होकलबाई संद्रेमाची सावळी रे विवा आमची होकलबाई बर भात सोफे बर लाई सोपे बोरलाई रोसाक बसल्या जाई रे विवा आमची होकलबाई रोसाक बोसल्या जाई रे विवा आमची होकलबाई येसमान्याच्या बोलचान भांगाराची पावली भांगाराची पावली संद्रेमाची सावळी रे विवा आमची होकलबाई संद्रेमाची सावळी रे विवा आमची होकलबाई आमाशेचे राती भोवती बोवू काळो भोवती बोव काळो रूपान दिसता साळक रे विवा आमची होकलबाई रूपान दिसता साळक रे विवा आमची होकलबाई तांब्याचे ते बाणी तापोईल्या पाणी तापोईला पाणी होकल नाता नाण रे विवा आज औंकार पोणी होकलनाता नान रे विवा आज औंकार पोणी उदे उदे दिसा उदे ताना तामसो उदे तना तामसो संद्रे मासो आरसो रे विवा आमची होकलबाई संद्रे मासो आरसो रे विवा आमची होकलबाई दुबईच्या त्या लोई रोकला बडे लोई रोकला नारलं स्लोली स्लोली होती स्लोली होती एवरीबॉडी मोलताशे
ताळी आवाज दिया पड्या अभिषेक रे विवा आमच्या लो सोडना का तर मात्या वयर आता सरता कोण सोडा असता अभिषेक रे विवा आमच्या ओके तशें तर पाटी दवरणार ओके दर्या तुझ्या रोसाडा पळया आणि ते काले प्रगल सत्री फुले मोरा सत्री फुलय मोरा नाव को आपण वरा रे विवा आमच्या होकलेक आपण आता आडा रोस होता रे विवा रोस होता आमच्या हुकले एल्लो वयर ताव सका सका स्लोली आदाळलेले चिकला आदाळलेले एल्लो वयर कला चिकला हात धरण हुकला रे विवा आमच्या हुकले रोलवेट एल्लो पिये जायते काय जाईना हात धरण हुकला रे विवा आमच्या हुकले रोसू पुसून झालो फुगे फुटया फुगे फुटया बेंडावास पान फुटया विवा आमच्या आता भवानी होता ना रोलवेट वयर पडायचे ड्रोनाक पडायचे ते रोस होता ना ओके स्लो पान पटल्या माते फुटया आमच्या हुकले लुक अप एट द ड्रोन यो यो कर आमका किते पाग आमका किते पाग तुझ्या माणसार रे विवा आमका बोरे माग तुझ्या राजारांत रे विवा आमका बोरे माग लो आणि पालो सलाद एकटाय केलो सलाद एकटाय केलो आमच्या होकले सोरे विवारो सुबुसून झालो आमच्या होकुले सरे विवा सुबुसून झालो मिलावाचे कोयते चिंचेचे तोरू तोरो ओव्यो मुळ्या वोवळ्यांक रे विवा देव बरे करू ओव्यो मोळ्या ओवळ्यांक रे विवा देव बरे करू वाईंगी वचून इतल्यान उडयल्या पळय एका हप्त्यान वाईंगी जातात जायत घे नारला सो रोस पडला नाही गे नाही काय ओके ह्या दिदीक इल्ल्यो ताळयो दिया ते बरें काम करता जोरान इल्ल्यो ताळयो दिया पळय ताका मिसो बेइस्ता हय रोलवेटा बरें असिस्टंट जावन हय मोगा सो रोशन दट्टूक आसा रोशन दट्टूक हांव मुखार आपयता रोशन दट्टूक आज हांगासर उठोवंक हांगासर अवकाश का रोशन दट्टूक हें आसा न्ही ओके ते उठय ताका मागीर परतून सात जाल्यार उखलून तशें तोरा जाय ते आत दिल्ल्या बरी कर बरो आनी काय आसा रोशन दट्टू ते हात दिवन उठयल्या बरी कर उठयल्या बरी उठल्यार बरो ओके परतून कदलार बसून राहता का कदलार बसून उखलून राहा कजन बा व्हरतात गे वडलच्या बरें तापोवन व्हरतात ते ओके रोलवेटा येवन बसोल आतां लो व्हरता जाय ते तितले वयर उबार ना तुका जाय ते सका सोरा मस्त हाईट उखल नाकात એટલે તાળીઓ આવાજ में રોલવીટા का समय से एवरीबॉडी रोड्रिगस किटर्स दयाकन आयका हांगासर थोड्या जाणांनी ओबियो म्हणटा आसतना स्टार्ट आसतना सॉफ्ट ड्रिंक्स तांकां मेळोंक नातलें जाल्यार तुमी दयाकन रोड्रिगस किटर्साक एप्रोच करा थंयसर ते तुमकां दयाकन दितले आनी हांगासर पयले रावंड संभ्रमाचे पिवान येदोळ सव जाल्ले आसा आमच्या बेगार बापाचो उपकार भोवता बापा अनिल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ह्या कार्यांत आयिल्ल्या खातीर सुदारसिल्ल्या खातीर सो इस्ताच्या नांवे मनपूर्वक हांव तुमकां दिनवास म्हणटा वय बजल्ली मासली सायकलार आयल्या तुमी काण घेया जायत गे पहिले पुरा जिवी मसली येताली आतां बजल्ली मसली सुरू जाल्या रोड्रिगस किटर्साचें नवें इन्वेन्शन तें जावन आसा मुगाचें न्हू वय आय थिंक बांगडे गे म्हणणें
बांगडे भाजले बांगडे जायत गे हां कांटेनातले बांगडे वय कांटेनातले बांगडे गे ओके मुगोचनो हांगासर आयका आनी की जायतीं पदां आसात कार्य संभ्रमाचे जावंक आसा देखून हें कार्य आमी तेके कोणाक पुरा संभ्रमाचे पिवन या स्टार्टर्स मेळून तेके तुमचो हात वयर घाला रॉड्रिगस केटर्स येवन आसात तांकां तुमकां ते सर्व करतले आनी ह्या टेबलार हांगासर दवरला दायकन येवन तुमी काण घेवचे कोणाक पुरा ओव्यो म्हणटाली आनी कोणाक मेळोना जाल्यार हांगासर या कावंटरा कडच्यान येवन तुमी काण घेवचे जायत गे तेके अशें वेगळी आं फर्स्ट रावंडाचे मान मुगोच्या एक पूर्वांच्या काजराच्या कार्याक संबंध जाल्ली एक मोलादी कळवणी करूंक आशेता आमकां कळीत आसा रोल्विटा आनी स्टीफन जेनेराच्या 10 तारखेर सोनवाराच्या दिसा आमी म्हणटा जेजूच्या बपतिस्माची परब आनी त्या बागी दिसा आयताराचें समीस 5:30 मीस जाल्ल्यान आयताराचें समीस आसता सकड आमच्या पवित्र सभेंत त्या देखून ह्या बागी मिसार ती म्हणटात किडनी गोळेच्या देव तेंपलान आमी दोगां न्हय आमी एक कुटुंबाचें जिवीत बसयता म्हूण देव तेंपलाच्या घंटेचो आवाज तांच्या जिविताच्या सुरवातेक बरी बुनाद जाता आनी तांणी आशिल्ल्या त्या सोबीत कुटुंबाच्या जिविताक सुरवात थंयसर लाभता देखून सगळ्यांनी तुमी रेस्पेराक येजे म्हणून आमच्या कार्याची येजमानी आनी येजमान तुमचे लागीं उपकार मागतात रॉबर्ट दट्टू आनी फ्लोवी बायचे नांवी परत एक बोटी तुमकां ह्या सोबीत कार्याक मोगा मानाचो स्वागत हांव आशेता सांगताच मोगोचे न्हू होकलेक तुमी त्या दिसा बेसवां दिवंक लगभग 3 वरार होकलेच्या घरा येवंक जाय आनी सांगताच वय होकलबाय 3 जावन 15 मिनटांक रेस्पेराक सुटतेली हांगा तावन किन्नी गोळी पयस ना कित्याक तितले वेग्गी म्हूण सवाल करूंक वचनाकात फोटोशूट पयलें आसतलें 5:30 रेस्पेराकेर जाताना 7 या 7 कालो जाता जाल्यार उपरांतलो वेळी जशें आज आमी 7 वरां सुरू केल्ले त्याच रितीन ह्या कुटुंबांक कार्य आरंभ करूंक जाय ती आशेता देखून तुमचो सांगात तुमी दिवंक जाय 4:30 वरार रेस्पेराक येतेल्यांक बसाची वेवस्था आसा आनी सांगातच काजराच्या कार्याक येतेल्यांक सेंट जूड स्कुला लागीं 6 वरार बस येतले देखून तुमी ही कळवणी मोतीन दवरची कार्यांनी जायत्या जाणांनी सांगात दिल्लो आसा तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तांचो उपकार दवरता हें कार्य सुदारसिल्ल्या खातीर तांकां कुटुंबाच्या नांवी दिनवास म्हणटा सांगातच बाय शालेट कॅस्टेलिनो तुका आतां मुखार आपयता शालेट बाय खंय आसाय शालेट बाय खंय आसाय ओके शालेट आतां एक सोबीत पद म्हणटा वय तेच्या सांगात आरुणी आसा खंय हांगासर दयाकन अरुण आनी शालेट तुमकां मुखार आपयता पद म्हणचे खातीर वय ट्रॅक दिला हांगी तुमी ट्रॅकार की बँडर ट्रॅक अरुण आनी शालेटाक एक 2 घट्ट ताळयो आवाज दिवन आमी आमच्या मदगा स्वागत करया एक कापुरबायाचें पद म्हणूंक ती आशेतात ताचे उपरांत मुखल्या डान्स आसा भुरग्यांत हांव दयाकन भुरग्यांनी रेडी जावचें तुमचें सॉंग जें कितें आसा पद कितें आसा आमच्या डीजे मानिशाक तुमी दिवंक जाय अरुण आनी शालेट तुमकां मोगाचो स्वागत म्हणटा
चिडवा तुझ मोग हांवें केला तुका बोलून हांव पिसो जाला हांवें तुका मोग मोजू दिला हे काळीज तुवें सोडून वेला हे चिडवा तुझ मोग हांवें केला तुका बोलून हांव पिसो जाला हांवें तुका मोग मोजू दिला हे काळीज तुवें सोडून वेला तू म्हज्या बुलबुला हांव तुजेर बोलला गुटामचो दोगांयचो घरच्यांकी कळला तर आतां कळोवया अख्ख्या संवसाराक तयार जावया आमच्या सूर्य पोळे वयर रावून पळयता किरणां ताची आमकां पोशेता भोवतंताच्या लसता मोगंता पण बसता तुज्या काळजांत रावूंक आशिता सूर्य पोळे वयर रावून पळयता किरणां ताची आमकां पोशेता भोवतंताच्या लसता मोगंता पण बसता तुज्या काळजांत रावूंक आशिता उक्ती आसात काळजाची दारां रावता तुका मेजून हांव ओरा सोबी दिसताय म्हज्या भांगारा काजार जावन केन्ना येताय घरा उक्ती आसात काळजाची दारां रावता तुका मेजून हांव ओरा सोबी दिसताय म्हज्या भांगारा काजार जावन केन्ना येता घरा गोरशा गोरशा या मुखामळा फिशर कडचे तुझे दोन दोळे उसो पोळे नाका मोगान सोडय नाका काळजान बरोवन येता तूं मांडी गोरशा गोरशा या मुखामळा फिशर कडचे तुझे दोन दोळे उसो पोळे नाका मोगान सोडय नाका काळजान बरोवन येता तूं मांडी हे चिडवा तुझो मोग हांवें केला तुका बोलून हांव पिसो जाला हांवें तुका मोग मोजू दिला हे काळीज तुवें सोडून वेला हे चिडवा तुझो मोग हांवें केला तुका बोलून हांव पिसो जाला हांवें तुका मोग मोजू दिला हे काळीज तुवें सोडून वेला तू म्हज्या बुलबुला हांव तुजेर बोलला गोटामचो दोगांयचो घरच्यांकी कळला तर आतां कळोवया अख्ख्या संवसाराक तयार जावया आमच्या काजारा तयार जावया आमच्या काजारा देव बरें करूं. थँक्यू टेस्ट हॅलो चेक टेस्ट शलेटांनी हारूनाक दोन घट्ट ताळी आसा आवाज एपटे वटल्यान वाव म्हणा पळय सुमेस्ता वाव मुगोशन पयलो स्पॉट गेम हांगासर तुमकां करूंक आशिता आनी तुमच्या सांगात हो स्पॉट गेम असो सो कोणाच्या घरची चावी मस्त लंब आसा पण तांकां एक प्रायज आसा कोणाच्या घरची चावी मस्त लंब आसा तांकां एक प्रायज दिता आमी तुमच्या घरची चावी
लंबा घरची म्हळ्यार मेन डोराची चावी जायते भितरली वचून खंयची खंयची चावी हाडणे नाका ते गोडावनाची जावंक पुरो या आमी म्हणटा अंगडीच्या शटराची जावंक पुरो आमी म्हणटा सांपेदुरीची चावी हाडणे नाका हांगासर हय व्हडली चावी आसल्यांक एक प्रायज आसा सांगताच हांगासर एक डान्स आसा कुटुंबाच्या भुरग्यां जावन आनी कजन्स जावन आनी पुरो तांकां मुखार पळय ये पळय हांगे मुखार एक फस्ट गेम हांगा ओके चावी हाडणे या त्या चावी ह्या चावी मुखार ती चावी दिसना खंयची चावी मेन डोराची हांवें कान दवरता हां तूं म्हाका इंजेक्शन काडलें कोविडाचें 3रे वॅक्सीन दिवचें बरें जालें पळय नासतना शिदा गेलो तो पळय चावी बी येयलो हां तुजी दिसता नट्टू म्हाका दिवन गेल्या घरा कोण येचें भितर हां हां नट्टू चावी नाका घरा वचना भितर म्हाका 3 चावी एकतल्याक दिसतात मागीर कोणा कोणाच्या घरा खंयची खंयची चावी येतात नाही ती ना बाबा ती मोठी वेळ पण ही मस्त मोठी तुझे नाही ही कोणाची ही लांब असा ही कोणाची सिंगल चावी कोणाची पडून म्हणली गोत ना म्हाका शीद चावी दिवन गेला दट्टू म्हाका ಏರ್ ಇಲ್ಲದಕ್ಕೆ ಈ ಬಾರಿ ಮಲ್ಲ ನನಗೇನಿ ಯಾರು ಕೀ ಕೊರ್ದು ಸೀದಾ ಬೇರೆ ನಾನು ಚೆಕ್ ಬರೀ ಪಿನ ಬುಡ್ಚಾನು ಬುಧವಾರ ದಟ್ಟು ಹಿಂಗೆಲ್ಲ ಇತ್ತು ಹಾಂ अनेक घरा दुसरी चावी आगी होतं ना काही असं आहे ये दट्टू हंगे तू नाही मामुजा तू चावी दोन शिदा गेलाय 2 मिलीमीटर लांब असा बाय होय तितलीच डिफरन्स इतल्यांत तू काल ह्या दवलो कित्या खातीर पटेंग गेल्लो गोत्त ना मरी मगदेल 2 जण शिस्त जेजूचे समाधी सशन गेल्ले काही रप्पत एकलो दवलोत काही पळोवन दुसरो मात्र उरलो काही दट्टू होय नांव घाल्लें रोनाल्ड दवलोय कितें म्हाका तें सांग हां इल्ली मनशां आसात रोनी दट्टू हितून गट्टू ताळयो दिवया रोनी दट्टू म्हाका ಗೊತ್ತುನಾ ಚಾವಿ ದಿವನ್ ಶೀದ ದವಲ ಇಂಕ ಇಲ್ಲಕ ಪಪ್ಪನ ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಉಂಟು ದಯಪಂಡ ಕರ್ನಾಟಕ ಉಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಕರ್ನಾಟಕದ ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಅತ್ತೆ ಹೊಣ್ಣೆ कितें जावं हांगासर रोनी दट्टू पयली प्रायज पावत जाता हांगासर मुखार आपयता डान्स करचे खातीर नेक्स्ट गेम तुमकां वादन अनाउन्स करता नेक्स्ट गेम तुमच्या हातान तुम्ही 3 नोट काडून घेवचे 100 200 आनी 500 असो जायते हे सगळेच गेम अनाउन्स आसा ताका मुखार येवचे आमची डान्स पळोवया 5 जण आसात न्ही दायक तुम्ही हांगासर येवचे आनी डान्स प्रस्तुत करचे मनीष वो टू यू ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ 100 200 ಮತ್ತು 500ರ ನೋಟನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡು ಇರಬೇಕು मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है ढोंगी सा ये बड़ा ढीठ है वायरल हो गया ये ट्वीट पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है नच देने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नच देने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नच देने सारे कसमानो खाने दो नैन सितारे है चांद सा मुखड़ा क्या कहना उसका आफरीन दावत में जैसे हो शाही टुकड़ा उसके जैसी न कोई नाज़नीन शाही जोड़ा पहन के आई जो बंधन के वही तो मेरी स्वीट हार्ट है शर्माई सी बगल में जो बैठी है दुल्हन के वही तो
के, वही तो मेरी स्वीट हार्ट है। शर्माई सी बगल में जो बैठी है दुल्हन के, वही तो मेरी स्वीट हार्ट है। मेरी बोनी का सिक्का, तू ही दिलदार मेरा पक्का, तू अलादीन मैं तेरा जिन, मैं अधूरा तेरे बिन। मैं किसी से कम नहीं, तूने सिखाया जीने का नुस्खा, यही तूने बताया। नाच मेरी जान होके मगन तू, छोड़ के सारे किंतु परंतु। नाच मेरी जान होके मगन तू, छोड़ के सारे किंतु परंतु। मार छलांगे छूले गगन तू, छोड़ के सारे किंतु परंतु। नाच मेरी जान होके मगन तू, छोड़ के सारे किंतु परंतु। सुशोभित म्हजो गांव, तांतले थोड्यांक कोंबळे मेवल्या तांचे बरें जावं, पूण एकलें उरलां अंजाळ चिडून डायनाताचें नांव। देखता ताका हरद्या गुडान भरता फुगासा हो, डायना म्हज्या मोगाचे, डायना म्हज्या सुखाचे, फुगरे घाला कोंबऱ्या केसांचे। चंद्रा सारख्या रुपाचे, भांगरा सांगड्या गुणाचे, होकाल म्हजे संक्रमेताचे। डायना म्हज्या मोगाचे, डायना म्हज्या सुखाचे, फुगरे घाला कोंबऱ्या केसांचे। चंद्रा सारख्या रुपाचे, भांगरा सांगड्या गुणाचे, होकाल म्हजे संक्रमेताचे। मोगाच्या सोदनेर हांव आसताना मेळ्ळे म्हाका गोबाय, मोगान तुज्या काळीज लासताना म्हजी भोगणां कशी वर्णूंक हाय। विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, म्हजे काळीज सोरलेल्या पारव्या। विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, म्हज्या मोगान सांपोडलेल्या तिरव्या। विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया। ओके, दोन गट्ट ताळी आसा, वाज सकणाय हांव दिवदी बापूर बायंतांनी ना सदर केल्लो आसा। तुमकां सांगले कच्चे नोट काण घेवन दवरूंक हांवें 100, 200, 500। ओके, कितले जाणांच्या हातान ते तिनी नोट आसात ದಯವಿಟ್ಟು ಉಬ್ಬೆ ರಾವ ದಯಿಂದ ಎಷ್ಟು ಜನರ ಕೈಯಲ್ಲಿ 3 ನೋಟ್ ಕೂಡ ಇದೆ ದಯಮಾಡಿ ಇದನ್ನು ನತ್ಲ್ಯಾಂಗ್ ಯಾಗೆ ಮನ್ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಟ್ करू जायना तिनी नोट आसाचे तुमच्या हातान यू शुड हॅव ऑल 3 करेन्सीज और एल्स यू कैन नॉट पार्टिसिपेट ओके पळया तुमच्या हातांतले नोट ಎಷ್ಟು ಜನರ ಕೈಯಲ್ಲಿ 3 ಕರೆನ್ಸಿಗಳು ಇವೆ ದಯಮಾಡಿ ಎದ್ದು ನಿಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲೇ ವೇಗಿ ವೇಗಿ ದೈಂತು ಬೇರವಾ ವೈ नवे सैरंगड आसात गे ओके जालें गे 200 500 आणि 100 3 नोट जायचे म्हाका ह्या गेमान व्हेरी सिंपल गेम आनी तूं ಒಟ್ಟು नो एलिमिनेशन आसात नो एक नंबर उरता नो एलिमिनेशन आसा फस्ट तुमकां सांगता तुमच्या हातांतलो 200 रुपयाचो नोट मात पळया रिझर्व बँक ऑफ इंडिया हर एका नोटाक हांगासर एक नंबर दिता न्ही नंबर ताचे खातीर 200 100 200 नोट काणयना एक एक नोट आसाचे दयते ಒಂದೇ ನೋಟ್ ಇರಬೇಕು 200 ರೂಪಾಯಿಯ ನೋಟ್ तुमकां जर तुमच्या नोटा वयर 3 मुळ्ळे ನಂಬರ್ दिसता जाल्यार 10 ಅನ್ಬೋಸ ನಿಮ್ಮ 200 ರೂಪಾಯಿ ನೋಟಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಆದ್ರೂ 3 ಎಂಬ ನಂಬರ್ ಇದ್ರೆ ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳಿ तिन्ही नोट एकत्र पटी आउट जातात ओके ओके ना जाल्यार तो नोट तसोच आसूंदी तुमच्या हातान ओके आता कितली जण आउट जाली नेक्स्ट
नेक्स्ट 500 नोट पळया. लुक एट 500 रुपीज करन्सी आणि ती पळया. त्या नोटार पहिले नंबर 1 असं जाल्यार 1 म्हणले नंबर तुमकां मेळटा जाल्यार तुम्ही ಔಟ್ जाता. 1 थोडी बडी जे भरी दिसतात 1 असं जाल्यार 1 नंबर इದ್ರೆ ಔಟ್ ಆಗ್ತೀರಾ. असं की असं जाल्यार ಔಟ್ जाता 1 म्हणले नंबर. स्टार्टिंग म्हणल्यार पहिले न्ही त्या नोटाच्या 100 नंबरा भितर 1 काही असल्यार ಔಟ್ जाता 1. हां हां बोस म्हणटा बळे. ओके स्टार्ट. ओके आतां कितलीं जाणां उरलीं मुखार या बळ्या. आतां कितलीं जाणां उरलीं मुखार या नाल्यार घडये चेक करचें पडटा न्ही गे. हंगे इल्लो ताळयो ते बेगी क्विकली जाय. ओके तीन नोट आसा जे तुमच्या हातान 3 नोट कडेन इरಬೇಕು. म्हणजे उजव्या आणि दाव्याक रावा सकडाई. ओके या सकड्यांक आमी 2 नोटांनी सदां एलिमिनेशन जालें आमच्या मुगाच्या फ्लेवी बॅन म्हणा. आज आमी आपणे तुमकां व्हडलें गिफ्ट दिवंक व्हडलें गिफ्ट. होय आतां व्हडलें गिफ्ट आनी आसात गी आनी उरली. आता 2 नोट ते 2 खाली करणे नाका दुसरे नोट विसरून पळय नाकात. ओके रिअलिस्टीक जावन केली आमी जायत की नाल्यार आमच्यान तस्कर आज न्ही आमच्या रोलवीटा सुरू वचून 10 वर्सां जाल्यार आपणे त्या दीस आमी कालेंगी एक किताबाती केल्ली म्हणल्यार मोती नासता तें उरा जित्त पडटा. ओके ह्या जाणांक आमी घट्ट ताळयो आवाज दिया. दे क्वॉलिफायड फॉर द नेक्स्ट राउंड. नेक्स्ट आतां नेक्स्ट उरला नोट 100 100च्या नोटार 4 म्हणले नंबर दिसता जाल्यार तुमी ಔಟ್ जाता. 4 ओके हां जालें गे. 4 आसा की 100च्या नोटार ना 4 म्हणल्यार 100 नंबरान मात त्या 100 नंबरान मात जायत की 100 नंबरान मात 4 ಆಸ जाल्यार. ಓಕೆ ಸುರುಚಿ 3 ನಂಬರ್ ಕೌಂಟ್ ಕರಿ ನಾವು. ಮೊದಲ ಸುತ್ತಿನ ಮತದಾನದ ಬಳಿಕ 7 ಜನ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳು ಕಣದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಉಳಿದವರೆಲ್ಲರೂ ತಮ್ಮ ನಾಮಪತ್ರವನ್ನು ಹಿಂಪಡೆದಿದ್ದಾರೆ ಮುಂಜಾನೆ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ परतून अगेन आय एम गोईंग फॉर 100 रुपीज. तांतू तुमकां 0 दिसता जाल्यार तुमी ಔಟ್ जातात. सोन्या ती 0 आसा न्ही म्हणटा तूं ओस म्हणटा ती देवा म्हज्या कालें बाये तशें म्हणजे होय वचून बोस म्हणा ओस म्हळ्यार शीत जावली ती बरें. ओके नेक्स्ट आमी काणगी वचून नोट आसा 500 पळया 7 नंबर आसल्यार तुमी ಔಟ್ जाता. तिका सांग हांव येता तुज्या पटल्यान म्हण. तर मुगाची माय आमचे लायकी हांगसर विन जाल्ली आसा. तिका 507 म्हणलें म्हण हांवें 507 म्हणलें न्ही. माय आसा माय 7 दोन कಡೆ ಆರಂಭದಲ್ಲೂ 7 ಕೊನೆಯಲ್ಲೂ 7 ಇದೆ. ಅದರ ನಡುವಲ್ಲಿ ಬೇರೆ 4 ನಂಬರ್ಗಳಿವೆ. तुम्ही पाठी बळे पाठी हां पाठी म्हाका काळोखान दिसना म्हण चिंतलें हांवें. दिसलें पोशें दिसलें हूक आसलें बरें. कितलीं जाणां उरल्ली ती फाटी 7 जाणां उरल्ली न्ही. करेक्ट म्हाका गोत आसा 7 जाणां उरल्ली. हय तुका ओडल तूं ಔಟ್ जालें. तूं पयलींदा ಔಟ್ जालें. तूं ಔಟ್ जाय. ती 7 जाणां मात्र. ओके ओके नेक्स्ट नंबर पळया 200 आसा. 200 तुमी पळोवंक जाय 9 म्हणलें नंबर आसा जाल्यार ಔಟ್ जाता. 9 209 हां नांगी 209 आसा 9 आसा ना. ओके नेक्स्ट 4 जाणां उरले. आतां ताचे उपरांतले नंबर आसा 505. 7 हांवें हें सोडलां 5 आसा मायच्या नोटार आसा. माय बस माय जायत गे. ओके ओके ते गेले. आतां तूं उरली न्ही. 7 हांवें कालें म्हणटा साला मन्ना केलां जायत की. 7 साला मन्ना म्हणल्यार सगळें ಔಟ್ जालें. त्या देखून साला मन्ना जालें थंयसर. परतून ती दुसऱ्या राउंडाक आमी म्हणटात पळय खंयचें ते म्हाका गुर्तू ना. ते चॅनलार एक शो आसा उडासेना नांव खंयचें बिग बॉसार वायल्ड कार्ड एंट्री लायली ती जायत गे. आनी परतून येवन नाने बिग बॉस म्हणले. नांव कितें बाय फिलोमेना बाय. 1-2 गट्ट ताळयो आवाज देवया. फिलोमेना बाय तुजें नांव हांगासर बरयता आनी तुका वय नेक्स्ट स्पॉट गेम. लॅन्सी दट्टूक हांव मुखार आपयतां. शायरी म्हणलें पद म्हणून तूं मुखार येता. पळय नेक्स्ट गेम सांगता हांव रप्पा रप्पा. तुमचे कडेन कोणा कडेन सड्ड गुळयो आसात पळय तांकां प्रायज मेळटा. गुळयो टॅबलेट्स पळय मर्द मेडिकल वचून आनी नाकात ते एक पळया तुमी. कोणा कडेन सड्ड गुळयो आसा तांकां प्रायज मेळटा. 2 गेम ಒಟ್ಟು सांगता. कोणाच्या मोबायलाची बॅटरी पर्सेंटेज 10 आसा तांकांय प्रायज मेळटा. ನಿಮ್ಮ ಮೊಬೈಲ್ ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಪರ್ಸೆಂಟೇಜ್ ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ 10 ಇದ್ರೆ ಅವರಿಗೂ ಪ್ರೈಸ್ ಸಿಗ್ತದೆ. ಲ್ಯಾನ್ಸಿ ದಟ್ಟು ಶಾಯರಿ ಸಹ ಗುಳಿಯೋ आणि बॅटरी पर्सेंटेज ಅಲ್ಲಿ म्हाका सायडीन येवन मेळ्ळी. जायत हांव सायडीन आसा थंयसर. मुगाचेनो हांवें थोडे शायरी रेडी केल्यात तुमच्या मुखार दवरूंक आशेतां. तुमी वा वा म्हणाचे जायत मू म्हाका सपोर्ट करीचे.
जायत नाही गे पहिले त्या विशयात हांव सांगता. डेल्लींत एक वावा म्हण नाका आतां. डेल्लींत एक कुतुब मिनार आसा. कुतुब मिनार व्हडलें गोपुरा. तें गोपुरा इतलें ओडागी ताजे वयर बसले वयर गेल्यार सगळे इंडिया दिसता. तितलें सोबीत आसा गार्डनांनी पुरा. डेल्ली गेल्ल्यांक गोत्ता सोंग पुरो. त्या विशयात एक शायरी सांगता वावा म्हणाचे जायत गे. दूर से देखा कुतुब मीनार, दूर से देखा कुतुब मीनार, लेकिन सामने जाके देखा 2 कुत्ते बीमार. आणि एक सांगता हायेस्ट मोबायलार फोटे काडचे कोणे सेल्फी काडचे कोणे चेडे निंगी चेडवानी. चेडवानी निंगे ओपातात निंगे चेडवानी. पूण आतां चेड्यांनी जोर विसील घालून एक त्या विशयांत हांवें एक शायरी बरयल्या वावा म्हणाचे. पळोवंक सोबीत दिसता चेडवा तुजो फोटो. वावा. पळोवंक सोबीत दिसता चेडवा तुजो फोटो, पूण तुज्यार न्ही सोबीत आसा आमचो गोरसो पेटो. आनी एक सांगता ताजे विशयान सांगता काले म्हणून. काजारा पयले आमचे चेडे आसात. चेडे काल म्हणटात काल्याक म्हळ्यार हांव काजार जाल्ल्या उपरांत बायलेक भियेना. हांवें सांगले बरी म्हजी बायल आसाचे हांव राजा उलीत म्हणटात. वय गे म्हणटा ना राजा उली म्हणटात. मागीर कितें जातात इली जातात गे. हांवें सांगू ना तुमचो अनुभव सांगलो जावन देव बरें करूं दी. त्या विशयात एक शायरी सांगता वावा म्हणाचे. काजारा पयले हांव सरबेल्लो पाडो, काजारा पयले हांव सरबेल्लो पाडो, पूण काजारा उपरांत जाला हांव धाडायल्लो आंबाडो. तेंता हांव तुळवेन सांगता वावा म्हणा. मदमेड दुंबू यान चरबिदा बोरी, मदमेड दुंबू यान चरबिदा बोरी, मदमे आई बक्क यानाते नीरुड बूर्दिना चंडी कोरी. मोगाच्यान आनी एक सांगता कितें म्हळ्यार आजकाल खंय गेल्यार पळोवंक हें आयकोंक मेळटा हार्ट अटॅक काळजांत ब्लॉक. वय मू ताका बरें वोका सोदून काडलां. तें शायरी मुखांतर तुमच्या मुखार सांगूंक हांव वाचयतां. वावा म्हणाचे. आजकाल सगळ्यांक जाता काळजांत ब्लॉक, आजकाल सगळ्यांक जाता काळजांत ब्लॉक, त्या देखून सदनीत पियेत DSP ब्लॅक. अनेक शायरी सांगता वावा म्हणा. चेडवांची सोबाय पळयचे मेकअप जाल्ल्या उपरांत, चेडवांची सोबाय पळयचे मेकअप जाल्ल्या उपरांत, चेड्यांची सोबाय पळयचे ब्रेकअप जाल्ल्या उपरांत. वय मग ब्रेकअप जाल्ल्या उपरांत तांचे इन शर्टी ना बेल्टी ना देवदासा बरी कार्ड सोड नासतात. देव बरें करून दी. आनी एक सांगतात आमचे वड्याचे कुरकणीचें नांव घालें सिंथिया. तिका एक सांगया. मैसूर जुवांत आसा टायगर. सॉरी ते न्ही ते जुवांत जाल्ल्यान सांगता. मैसूर जुवांत आसा टायगर, मैसूर जुवांत आसा टायगर, तुमच्या मुखार उबो आसा लॅन्सी टायलर. आनी तो लॅन्सी टायलर हांव पूण म्हाका एकच एक बेजार घालें म्हळ्यार 34 वर्सां जालीं म्हज्या टायलरींग सर्विसान. ते लेडीज टायलर पूण खंयच्या फंक्शनान गेल्यार आमच्या टायलराचें नांव सांगनात. इतलें सोबीत तुमकां ब्लावज शिवून पुरो दितात. ते देखून आनी मुखार खंय म्हणे फंक्शनाक गेल्यार आमच्या टायलरांचें नांव सांगा जायत गे. आमकां इल्ली खुशी जाताली. कित्याक म्हळ्यार शामियानाचें सांगतात, डेकोरेशनाचें सांगतात, MCचें सांगतात, जेवणाचें सांगतात, काद्या लाडिल्ल्यांचें सांगतात. पूण इतलें बरें करून तुमकां रेडी करून दितात टायलराचें नांव सांगनात. त्या देखून खंय गेल्यार टायलर असो तुमच्या टायलर असो उडास काडा. देव बरें करून दी. आतां आमच्या गुरकर्णीक जोरान वो म्हणाचे वा म्हणाचे. ಬಜ್ಪೆಯಲ್ಲಿ ಉಂಟು ವಿಮಾನ ನಿಲ್ದಾಣ, ಬಜ್ಪೆಯಲ್ಲಿ ಉಂಟು ವಿಮಾನ ನಿಲ್ದಾಣ, या वाड्याची गुरकर्ण सिंथिया सलदाणा. समान आहे नाव, समान आहे. देव बरें करून दी. या संसार एक क्वेश्चन. या संसारान सुखी मनीस कोण? या संसारान सुखी मनीस कोण? कोणाक म्हणी गोत्ता आसा गी नांगी. हांव सांगता ऐका. या संसारान ग्रेस्त मनीस आसात ते सुखी गी ना.
तांकां तकली पड न्हीद पडा नांगय तशें म्हणून म्हणटात. दुबळे आसात ते सुखी गी ते येनात, तांकां लोन ते हें फाल्यां दीस काडचे कशें म्हणून ती कंत आसता. पूण ह्या संवसारान सुखी मनीस कोण गे म्हळ्यार राती 2 पॅग मार न्हिदतात पळय, तोच ह्या संवसाराचो सुखी मनीस. त्या देखून हांगा असल्या स्त्रियांगडी हांव विनंती करता, जर तर तुमचे यजमान रातीन 2 पॅग घालून न्हिदोंक येता जाल्यार तांकां तुमी आडय नाकात, ताका आनी 1 पॅग वतून दिया, नातल्यार तुमी 1 पॅग पियेया. अशें पॅग असो हांव अभिमानी, हांव एक मेंबर, त्या देखून अशें म्हणून सांगून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. देवरे गुरलांसी जाडोगे 2 गट्टे ताळी सवाज 2 गेम अनाउन्स केले क्विकली हांगासर मुखार. पयलो गेम म्हणलो काले म्हळ्यार काले सांगलें कोणा कडेन सड्ड गुळयो आसात गे म्हण विचारलें. हां 6 जाले आवडोल 6 जावन पळय बॅटरी, एक बॅटरी 10% आनी एक गुळयो कोणा कडेन सड्ड आहात म्हण विग्गी आहा पळय. शाबाश आमची बाय आयली पळय, खुशी जाली. बाय हां तिने उरल्यो गुळयो हेच्या बॅगान भरूंक दिल्यात घेवन वता ना म्हाका. हां यो होमिओपॅथी यो मेस्तान हांव सकाळीं जाता. देवा सॉरी. आनी आसात गे ना तुजे कडेन कितले आहात बाय? म्हाका एक काम करचें तुवें, होकाल बाय नांव नेवन हांगासर रावल्या उपरांत तुमी दोगांय ओट्टू बसा आनी तूं कितले आहा म्हूण गुळयो तुवें मेजयचे जायत गे, तिने कितले आहा ताणें मेजयचे. मागीर तुमी एक म्हाका निर्धाराक या कोणाच्यो चड आसात कोणाच्यो ना म्हाका सांगा, चेक आमी हांगा बरोवया जायत गे. म्हजे प्रकार हातूंत चड आसा तिच्यो हातूंत दिसानातल्यो गुळयो आहात पळया पळया. ओ देवा यो सद्याक एक 4 म्हयन्याच्यो गुळयो आहात तांचो. नांव कितें बाय? प्रेसी बाय दवर जायत गे. कोणाच्या मोबायलाची बॅटरी पर्संटेज 10 आसा? हां 10%. हाणें खालें गेलां म्हणून मागीर फ्लायट मोडार घालून दवरला बॅटरी उणें देवात म्हूण जायत गे. ओके प्रेसी बॅग 1-2 गट्टे ताळयो. तुजें नांव कितें? प्रिन्स्टन लोबो. प्रिन्स्टनाक 2 गट्टे ताळयांचो आवाज देवया आमी सगळीं दिसता. ओके लॅन्सी धाडून सवाल विचारतना म्हाका एक तेंचो सवाल आहे, संवसारांतलो सुखी मनीस कोण गे म्हण. विक्टर कॉन्सेसो बरयता एक कडेन, कोणाक करेक्ट जाप करता एका पदांत आसा ह्या संवसारांतलो सुखी मनीस कोण गे म्हूण. तेवढोच्या जापेक ना पूण त्या पदां म्हाका मुखार येवन सांगितलें पयिल्लें कोण करेक्ट सांगता पळय म्हाका कोण करेक्ट सांगता मुखार येवन सांगल्यार प्रायज दिता. विग्गी थंय बोवा मारल्यार आयकना म्हाका वय कोणा दोगां ते घाल्या सोडती काडटा विग्गी आपल्या करेक्ट जाप आसा जाल्यार. राव म्हाका थंय बोवा मारल्यार आयकना. कौटिल्य अर्थशास्त्रांक वणटिकी कान आसात म्हण. वेरी विदट्टू राव हंगे. आनी कोणा तुमी कोणाक सांगू ना न्ही? कोणाक सांगू ना न्ही? व्हेरी गुड. ओके आनी विक्टर कॉन्सेसाचें 5 समय आयकलां. संवसारांतलो सुखी मनीस जावन आसा कारकोळच्या व्हडल्या पाजेर उबे रावल्लो घुमटो खंय तो म्हणटा. म्हळ्यार ते एक बरें बरयलां ताणें. पावस येवन दी आवर येवन दी जगलाण येवन दी खंयची परवा ना, निट्टू उबे रावला तो निट्टू बेत रावला कांयच जाला ना तो देखून त्या देखून करेक्ट जाप दिल्ल्या खातीर तांकां ते गायके घट्ट ताळयो दिव्या गे. तुज्या बोल्सान पयशे आहा ते धाडटो. एक नोट तिका स्त्रिया मोदी हांव सद्या म्हणल्यार बरोबर रावल्या आतां तुज्या हातांत एक नोट आसूं दी ते दी धाडटो. पाटीन दितात धाडटो जाय ते पाटीन दितात गॅरंटी हांव दिता तुका. तिका एक दी तुवें घाण गे एक नोट. हां आतां तुम ಇವರಿಗೆ 20 ನನಗೆ 100 ಒಳಗೆ तुमच्या नोटाची निमाणी 4 नंबर आसता. मदें कोण आसता तांकां प्रायज दिता. आतां तूं मदें तूं आसाय न्ही 5,401 9,468 501 ಇಶಿನೇತು ತೊಂದಿಶಿನೋಸ್ ತೊಂಗೆ कितले म्हळ्या हांवें 501 5,401 9,468 पयलें तिणेंत जाप दिल्ली म्हाका थंय तावन न्ही गे अनंत. पूण हांवें तेगाय कितली जाप येवन दी म्हणून चिंतलें. आतां मोदें तूं तिशीन पावलोय येशीन पावली ही मोदें पावली प्रायज एका मेळटा. जाप ते गायची करेक्ट आसल्यार मोदें कोण आसा तिका प्रायज दिता म्हणलें. दिल्ल्यांक आनीक मेळटा म्हण एकल्यान. नोट पयलें फाटीं दिया पळय सुंदी मागीर हांव दिना जाल्यार मागीर म्हाका पळय. नांव कितें बाय? झीटा बायक 1-2 गट्टे ताळयो सवा. झीटा कुटीन नो आयच्या आखरीच्या गेमाचे विन्नर आसा वय जालें गे. होकल बाय रेडी आसा गी?
असं जाल्यार तिका आमी हांगासर आपया आमचे सांगाता जॉय स्टार बँड आसा कार्य दिल्ली आमी मंडळ करता हॉकलबाई पावोलीस तेशी दिशिल्ले कार्य आमी सुदारसून व्हरया देखून तुमचो सांगात आसून दी म्युझिक हकल बायराल विटा आमच्या मत देऊनच्या काही ती चालली असं मग अचून परत पुढे तिच्या मुगाच्या डॅडी आणि मम्मी सांगत बाप्पा आणि मम्मी सांगत आम्ही मुगान स्वागत करूया सगळ्या घट्ट ताळी असा आवाज देऊन बँडाच्या आवाजा बराबर होकले इला डान्स करणे या तो काय इला हात वर यार घट्ट ताळी असा आवाज Semua isu sekali sahabat Yomdi. ओके 5 गेम खेळले आमी 5 गेमांत भाई भुरग्यांचो गेम करूंक जावना कित्याक म्हळ्यार वेळ स्वभाव आसलो पूण सकट भुरग्यांक हांव मुखार आपयता पयले धाकटी भुरगीं मुसन आसात न्ही की पयले भुरगीं मुखार या आपले समेस्त ल्हान भुरगीं 2 क्लासीचे सकयली भुरगीं पुरा मुखार या तांकां एक मुगान आमचे हॉकलबाय गिफ्ट दिता म्हणजे चॉकलेटां दिता सकट भुरग्यांक दिवचें 2nd क्लासीचे सकयली भुरगीं पुरा वेगळी क्विकली येवचें Ten, 9, 8, 7. उरल्या भुरग्यांक मागे दिव्या रोल विटा इतली भुरगीं पुरो जायत गे न्ही अच्छा क्यार ती जावन दी तुमगेर तितल्यांत ठीक बाबा ताका ल्हान ह्या सकट भुरग्यांक ताळी आसा वा त्या उरल्या भुरग्यांक वय आमच्या हॉकलबायची देडी रलविटाची देडी आसा न्ही की ल्हान भुरगीं दिसता जाल्यार आपण तांकां एक चॉकलेटां तुमी वांटूंक हेल्प करा जायत की मागीर पळय 5 गेम्स केल्ले 5 गेमान जिखले न्ही दायकन मुखार या प्रायज काण घेया वेग घेवन प्रायज काण घेया मुखार येवचें नांवां काण घेवंक वचना सकटांनी मुखार येवचें 5 भुरग्यांनी वचून बसा पळया भुरग्यांनी वचून बसा ओके जेवच्या पयलें चॉकलेट खायचे खंय मागीर शीत जेवीचे खंय चॉकलेट बरें करून आमच्या वय पोटाक येता म्हणटात हय फर्स्ट गेमांत विन जाल्लो आमचो रोणी दट्टू खंय हांय चावी ओडली अण्णा इलोय दट्टू तुजे माते नावें आपयचें पडटा परतून मागीर उरलीं रप्पा येयल्यान मुखार रोणी दट्टूक आनी सकड्यांकी 25 जाणां मुखार या बाय नांव कितें फिलोमिना बाय प्रिन्स रोणी दट्टू आनी दोगांगात नांव कितें बाय प्रेसिडेंटो जीता 25 जाणां घट्ट ताळी आवाज आमी दिवया सुमेस्ता रलवैद्याच्या नावी तुमकां सुमेस्ता देव बरें करूं म्हणटा 2 घट्ट ताळी आवाज तिका दिवया आमी हर एकली
मम्मी घ्या ओके लगी रावा कार्य दिल्ली मंडळ तेशिनेशन करता आम्ही सगळ्यांकी पहिले आम्ही जेवणाक उदक दिता हांगा इल्ल्या पयलेच पहिले आम्ही जेवणाक उदक दिवन हांगासर वय ताचे उपरांत एक सोबीत कार्य तांणी उबें केल्लें आमकां सगळ्यांनी ह्या सुदर्शन वेला त्या देखून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं एक दोन घट्ट ताळी आसा आमी आमकांच दिवया मोगाच्यो न्हू हय आतां आमच्या मोगाच्या येजमान्यान आनी येजमानीन सुमेस्त जेवणाक उदक दिवचो वेळ आमच्या रॉबर्ट दट्टू कडेन आनी सांगात आपले विबाय लागीं हांव मायक दिता आतां मोगाचेनो तुमकां सुमेस्तांक परत एक फावटी हांव सांज म्हणून रात म्हणून म्हाका कोतना बरी सांज मागता आज आमच्या मोगाच्या एकच माणेक जावन अशें आमचें रोलवेटा हाच्या रोसाच्या संभ्रमाक हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक हांव पयल्या सुवातेर उपकार बावडटा आसतना आनी आतां चड उलोवचो वेळ न्ही कित्याक म्हळ्यार पोटान दंत उसामोळ जाल्यात आसतले त्या देखून मोगाचें न्हू हांगासर हजर जाल्ल्या नव्या सैऱ्यांक तशेंच आमच्या मदें आसात रोलवेटाचे मावळे मनादीक बाप रिचार्ड सिक्वेरा तशेंच सिस्टरांक सैरेदारा इश्टमंत्रांक आनी आमच्या सर कुटुंबाच्या सद्यांक कोणाचेंच नांव काडिनासतना विशेश रितीन वाड्याचे गुरकार मानेस चिंतेबाई तुज्या मुखांत हांव समेस्तांक जेवणाक उदक येयलें म्हणटा नव्या सैऱ्यां कोणी तरी मालगडी मुखार येता कशें जेवणाक उदक काण घेया पळय ताचे उपरांत पळय कोणी तरी मोगाची मनशां या आमच्या स्टिफनाची नव्या सैऱ्यांक सुबेस्तां जेवणाक उदक देव बरें करूं म्हणटा ओडणी दायकन बसा आमच्या रोलवीटाची उपकार बावडची उतरां आमी पयलीं आयकता ओके रोलवीटा तुका उपकार बावडची उतरां आमी मागीर करया तशें जाल्यार एक गाडी बर वचून मामा कडच्यान बसतें जाय तुगे एक सरप्रायज आसा तुका ती सरप्रायज जाल्लेंच हांव जेवणाक उठयतां सगळ्यांक पूण नव्या सैऱ्यांनी म्हजे सांगात येयल्ले सुदारसन उरयचे कित्याक म्हळ्यार हांव तुमकां एक 10 मिनट उपरांत होकले सांगात तसं जेवणाक धाडटा जायत न्ही थँक्यू व्हेरी मच किन्नी गोळीकारांक आमी 2 ताळयो दिवयांगी सुदारसन येयल्ल्या खातीर रोलविटा तुका एक सरप्रायज आसा गुत्ता सोंग पुरो हे गुत्तू नासतना सोंगी पुरो पूण हांव ती सरप्रायज आतां तुमचे मुखार पेश करूंक आशेतां बायकाचो आवाज आयकालो आनी हांगासर एक व्यक्ती येवन आसा ताका मोगान आमी स्वागत करया बसून हंसू घट्ट ताळयांचो आवाज दिवया हरी एकली जोरान आमचो तुमचो सगळ्यांच्या मोगाचो या कुटुंबाचो मोगाचो जावन देखून मोदें कोणी रावं नाकात स्टिफनाक आमी स्वागत करया एवरीबॉडी स्टीफन मोगान ओकले कापून उरबडी आती एपटे बायकार बसून कमाळीलो ताळयांचो आवाज दिया ताका रेकली तुका आनी एक सरप्रायज आसा राखून राव कितें म्हण तो सांगता आतां मनीश तेरे घर आया मैं आया तुझको लेने दिल के बदले में दिल का नजराना देने तेरे घर आया मैं आया तुझको लेने दिल के बदले में दिल का नजराना देने मेरी हर धड़कन क्या बोले है सुन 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 साजन जी घर आए साजन जी घर आए दुल्हन क्यों शर्माए साजन जी घर आए ओके मुखार वचना पूण टायगी एकामेका पळया लागीं येया हांगा रावा पळय हांगा रावा मुखार रावा स्टेज कडेन रावा वयर रावा ओके आमी आमच्या मोगाच्या नवऱ्या बाबाक दोन घट्ट ताळयांचो आवाज दिवया पळय कशी जाली संतोष भोगलो
लाईव्ह उलोवंक आसा जाल्यार तुवें सांगचें. म्हाका लाईव्ह पळयतना कुदकुत्ता जोर या बाईक या म्हणजे व्हंकल हांगा आसा देखून फुल्ल कन्फ्युजन हो वेळार लव गी एरेंज गी म्हणून आतां आमचे रॉलविटा खुद्द म्हणटा कितल्या वर्साचो लव म्हणून 4 years. 4 years असो लव आमचो. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. मोगाच्यान 1-2 ताळी असो वाज दिवया आमी सगळीं दिसता नवऱ्या बाबाक आनी सगळ्यांक. तर आतां हांगासर जेवणाक येदळ सुद्दां दिल्ले आसा थंयसर वय एक कावंटर जेवणाचें आसा आनी हांगासर 2 कावंटर आसात. पूण हांगासर एक सोबीत परफॉर्मन्स आसा तें पळोवंक आसा. त्या देखून तांणी दायकन येवचें जेवणाक येतलें आनी जेवणाक मुखार आपयता कोण परफॉर्मन्सान भागीदार जाता की तांणी हांगासर येवचें. कुटुंबाच्यांनी एक नवऱ्या खातीर आनी कुटुंबा खातीर एक परफॉर्मन्स दवरले आसा दायकन हांगासर येवचें. थंयसर पानीपुरी कावंटर आसा थंयसर चायचे कावंटर आसा तुमी दायकन सुदर्शन उलो दिता. कजन्साचें एक सोबीत डान्स आसा ऑलमोस्ट 9 मिनिट्साचें डान्स तें सगळ्यांनी आमी पळोवचें. उपरांत नवी सयरी नवऱ्या संगता हॉकलबाई तांच्या संगता जेवणाक येतली देखून लेट्स हॅव द डान्स. मनीश रेडी आसाय न्ही सगळे रेडी आहात की खंय गेली. ओके बुलेट वेज काउंटर घरच्या जालांत आसा थंयसर रांदवेचे जेवणाचे काउंटर घरच्या जालांत आसा देखून तुमी थंयसर वचून जेवण ಕಾಣಿಗೆ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಭೋಜನ ಕೌಂಟರ್ ಮನೆ ಅಂಗಳದಲ್ಲಿದೆ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಿ ತಾವು ಭೋಜನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಹುದು. सध्या काही का 2 काउंटर मात्र आमी उक्तें करता. ह्या कुशीचें आनी त्या कुशीचें एक काउंटर आमी रिजर्व दवरला नव्या सैऱ्यां खातीर देखून आमी सैरी दैरी मोगाचे लक्षिली ह्या काउंटर कशें उपरांत आमी येतले देखून 2 काउंटर उक्तीं जाल्यां थंयसर आनी त्या काउंटराक तुमी येचें आनी संगतच ರಾಂದುವೈಚೆ ಜವಾನ್ ಗರ್ಚಾ ಅಂಗಣದ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಭೋಜನವನ್ನು ಮನೆ ಅಂಗಳದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧಪಡಿಸಿಡಲಾಗಿದೆ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಿ ತಾವು ಭೋಜನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸೋದು. ಓಕೆ ಆಲ್ ರೈಟ್ ಆಲ್ ದ ಕಸಿನ್ಸ್ ಗೆಟ್ ರೆಡಿ ಫಾರ್ ದ ಫೈನಲ್ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಈವ್ನಿಂಗ್. ಹಿಯರ್ ವಿ ಗೋ. अज सजया वे सारा शहर अज हो गई आवे रब दी महर अखियां चो डिगदे हंजू खुशियां दे तेरी बन जाना अज तू सजना वे अखियां चो डिगदे हंजू खुशियां दे तेरी बन जाना अज तो सजना वे खुशियां दा चढ़िया अज वेला वे सारे आने नचना सारे आने गाना वे तेरे माथे झूमर दमके तेरे कानों वाली चमके है रे तेरे हाथों कंगना खनके तेरे पैरों पायल छनके है रे नैनों से बोले रब्बा रब्बा मन में डोले रब्बा रब्बा अमृत घोले रब्बा रब्बा तू सोनिए सोनी Sony, the Acha Mahi Ve. Everybody sing Sony, the Sony, the Acha Mahi Ve. Chinde Mahi Ve. Sony, the Acha Mahi Ve. Everybody sing Sony, the Acha Mahi Ve. Mani pujadaye
सडंगर पूवे मनी पूजदाये पणदाला तेली पूजदाये बोलकिरी माये तेली पूजदाये सरियाला ये तुडर्दनलिके रात्रे पूरा सुगिते ये कड़मर कविदे ದಿನ ಕನಟು ಬಹತ್ ಕಣ್ಣ ಕೊಡ ಎದುರುಡು ಉಂತಡ ಕನ್ನಡಿಯಾದು ಕರುವಡುತು ಒಡ ಓರಾಧೆ ಒರಿಯೊಡಗೆ ಚೆದಾಗಲ್ ಕಲ್ಲಾದು ನಲಿಪುಲ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಎಂಕಾದೆ नवराई लाडाची लाडाची ग आवड हिला चंद्राची चंद्राची ग नवराई माझी नवसाची नवसाची ग अप्सरा जशी इंद्राची इंद्राची ग सगळे तू केले उडोन मोगन हांव गेलो बुडोन रोजालिना रोजालिना कित्याक म्हाका तूं गो पळयना सपना तुजी न्हिदोक दिना अशें करिनाका म्हाका मारिनाका ओ रोजालिना उडी तू म्हज्या काळजाची राणी तू म्हज्या स्वप्नाची सोबाये पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू म्हज्या बोगनाची उडी तू म्हज्या काळजाची राणी तू म्हज्या स्वप्नाची सोबाये पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू म्हज्या बोगनाची तुनसु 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 मोगा मोवा पेली तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो हसो तुझो आंजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चिंतून तुका कवी जाला गो तुनसु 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 मोगा मोवा पेली तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो हसो तुझो आंजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चिंतून तुका कवी जाला गो एक चेडू आदल्या आयतारा भेटले माटवान तेका काजारा दोगांय आमी फुल्लो नासतना डीजे बँडाचे बायला वाजताना तुझे गाल सोबीत हे काट सोबीत पळोवन चले रावती तू नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा बायम्मा put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा तुनसु मुझे बाइला बायम्मा ಪಡಿಬೇಕು ಲೇಡೀಸ್ ಮೆಚ್ಗೆ ಪ್ರಭುದೇವ ಜಾಕ್ ಸಂಗು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಕುಣಿಯೋಕೆ ನಾವ್ ತಯಾರು ನಮ್ದೇ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಫ್ಲೋರು गाना बजाना स्टेप पड़ गाना वंस मोर पंद थोड़ा बेस बढ़ाना गाना बजाना स्टेप
स्टेप पाड़ गाना वंस मोर पंद तोड़ा बेस पड़ाना गौजी गम्मत मूल इनी बिंदास फील नाना बेजार ओलू सैड लाइफ आंड सेल बंगार मैनीके सिंगार निन्ना नडके रोलवीठ आणि त्याच्या सगट टिमा गट्ट थाळी असं वाज मी दिव्या बरिंगर नाचण्याचे एकटे वाव म्हणा पडया ओके आता होकल बॅगच्या ती माईक दिता रोलवीठा तुझ्या काळजान वय यंगेर सकासे तुझ्या काळजान जायती बोगणा आसात उपकार बावडची ती हांगासर तुवें दवरूंक जाय तुवें एक उतार म्हळ्यार पुरो उरली पुरा तुज्या मोगाची नडावलें इथं हांगासर येवचें मम्मीन येवचें हांगासर रावचें म्हज्या आनी स्टिफनाच्या रेस्पेराक देकन सगळी येया मोगाचनो तुमकां समेस्तांक देव बरी सांज परत मागता आयचो बगी दिवस आमच्या कुटुंबांत फावो केल्ल्या धन्य देवाक पात्रांव सांज सुद्दां मरेपात मान बगयता आनी होगळाप अर्गां दिता ह्या संतोशाच्या संदर्भी सर्वांचो दिन वाचपटावंक हांव खुशी व्हरतां उपकारी मनान देव बरें करूं म्हणटा फिरगज विकार मनादेक अनिल अल्पेड सोज बापांक तांणी ह्या कार्याक सर बरें मागोवन देवाच्या विस्तार आशिर्वादांनी भरलेल्याक तशेंच हांव काळजांता उपकार बावडटां रोलवीठाचो मावळो म्हज्या येजमानीचो मोगाचो भाव मनादेक रिचर्ड शिकवेरा बाब तांकां जायती राटावळ आसली तरी पूण जानचे तावन कालच राती येवन पावले आनी आज येदोळ म्हणसर आमच्या संगी आसून रोलवीठाक तशेंच आमच्या कुटुंबाक आयच्या कार्याक सर बरें मागिल्ल्याक फादर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कुटुंबाच्या तब्येन आमच्या संगी हजर आसून सर रितीन बरें मागिल्लें आनीक देवाचे उतार आज वांटून दिल्ले जावन आसात आमच्या फिरगेचे आदले विगार प्रस्तुत वरकडी फिरगेचे विगार मनादी बाप बाजलवास हांचो उपकार बावडटा आमचे रेस्पेर केल्ले फादर रिचर्डन आनीक त्या दीस शर्मा आमचो फादर बेजिलवास हांणी दिल्लो आनी ह्या 28 वर्सां उपरांत आमच्या दुवेच्या रोसा संभ्रमांत ते हजर जाल्ले तशेंच पुरवांच्या दिसा रेस्पेराच्या मिसाक हजर जायना तरी रेस्पेराच्या काजाराच्या माटवाक आपूण हजर जाता म्हणून ते उतार बास्तांनी दिलां त्या देखून तांचो उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा मोगाचेनो एक कार्य सोबजे तर हाका प्रमुख कारण जावन आसात MC
आणि आयच्या ह्या कार्याक म्हणून भोवशा आमचे मोगाचे एमसी मानेस्त रोशन क्रास्ता हे आमकां फावो जाल्ले आनी तांणी हांगासर हें कार्य सगळें मांडून हाडलां. मात्र न्ही आमकां त्या वेळार तांणी माहिती दिल्या कशें कार्य कितें करीत जाय आनी खंयसर कोणायकी स्थान मान मेळना तर बारीस कश्टांचें म्हणून त्या देखून कुटुंबांत घरांत कार्य जाता आसतना तें कितलें कश्टांचें म्हणून म्हाकाय गोत्ता. कितल्या वर्सांतान हांवें कार्यनिर्वाहन करना. तशें रोशन तुमचो उपकार बावडटा. देव बरें कर म्हणटा. भोव अपुरबायन तुमी हें कार्यनिर्वाहन केल्ल्याक तुमचो परत ह्या कुटुंबा तर्फेन हांव उपकार बावडटां. हांव दिनवास पटयतां म्हज्या आनी प्लेविशा सर कुटुंबादारांचो आमचे संगी रावून आमकां मागण्याचो आदार तशेंच सर रितींच्या संभ्रमाक तांचो भरपूर सहकार आमकां लाभला. त्या देखून कोणाचें नांव काडिनासतना हांव दोनी कुटुंबादारांचो उपकार बावडटां. देव बरें कर म्हणटा. आमच्या वाड्याची गुरकार माने सिंथिया सल्डाना तुमचो उपकार बावडटां. भोवा पुरबायन मुदयेचें तशेंच आयचें मागण्या विधी चलोवन व्हरून आनीक आज सकाळी तावन सांज म्हणून आमचे संगी रावून सर रोसाच्या कार्याक आदार आनी कुमोग दिवन आमकां आमचें कार्य यशस्वी केल्ल्याक तुमचो हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांवें उपकार बावडचे आमच्या दोनी कुटुंबाच्या काजिन्सांचो. तांकां सुटी ना तरी पयशिल्ल्या गांवांत हांव फकत 4 दिसांक 8 दिसां म्हणल्या भशेन हांगासर येवन तांच्या मोगाची बहीण रॉल्वेटा ताका कितेंच उणेपण बगोन जो म्हणल्या इराद्यान हांगासर येवन सर रितीन तांणी सहकार दिला आनी ताका कैमसोर म्हळ्यार एक मेट चलनासतना उखल हाडन उखल व्हरून ताची मोगान तांणी जतन घेतल्या. सर काजिन्साचो हांव परत उपकार बावडटां आनी तुमच्या लागीं विनंती करतां हो मोग आमच्या जिणेच्या अखेर पर्यंत लाभोवन दी म्हणून हांव आशेतां. मोगाशेनो तशेंच आज ससान विशय मागता आमच्या दोनी कुटुंबांतान देवातीन जाल्ल्या आमच्या मलगड्यांचो विशेश जावन रॉल्वेटाचो पदोन मनेस जॉन एवजीन सिक्वेरा. आज तो आमच्या समय आसलो तर संभ्रम धरतो जातो पूण सर्गीच्या राजा तावन बेसांवां तो मागोवन धाडटलो. तशेंच आमची दोनी कुटुंबाची मलगडी ह्या कार्यात आनी बेसांवां मागोवन धाडल्यान तशें जाल्ल्यान मोगाशेनो हें कार्य खंडीत देवाच्या आदारान मलगड्यांच्या बेसांवान सोबला म्हणून हांव धैर्यान सांगूंक खुशी वाडटां. उपकार बावडटां नवी सैरीन जावन मात्र न्ही आमच्या मोगाच्या दुवेक तुमच्या कुटुंबाची मोगाची सूण जावन स्विकार करून फुडें सरलेल्या मानेस विन्सेंट आनी मानेस्तेन फल्सी आनी सर कुटुंबादारांचो तुमचो एका सुत्रान उपकार बावडटां. पूण हांवें उपकार बावडचो न्हय. आमच्या दुवेकस तुमकां पुरवांचें उपसून दिता आसतना कुटुंबा मदलो मोग आनीक वाडोवन दी चडोवन दी खाली मदें एक रस्तो मात्र उतरोंक म्हणून आमी सोडया आनीक मोग आमी सदांच मोगान जिवेया आनीक रॉल्वेटाची जिणी बहुशा आमच्या कुटुंबांत एक जण उणें म्हणलें बगना एक जण चड मेळ्ळा पुता सारको तुका तो मान दिवन स्टिफन आमी काळजा मतान स्विकार करता. रॉल्वेटाक तोच मोग तुमी दिया म्हणून आशेता. थोड्यांक हांगासर आपण दिलां तरी येवंक जावना परगांवांत उरल्यांत. तशें तांचोय हांव मनपूर्वक उपकार बावडटां. तांणी मागणी बसयल्यांत मात्र न्ही कार्य यशस्वी जावच्या खातीर जायती मेहनत तांणी फोना मुखांतर दिल्या आनीक सर रितीचें मार्गदर्शन आमच्या रॉल्वेटाक तांणी दिलां. जायती तांकां आशा आसली येवन पावो जाय म्हणून पावोंक जावना तरी पूण तांकां आयचो हो संतोश ऑनलायन तें पळयत आसतना खंडीत तांच्या दोळ्यान दुकां देंवतालीं खंय पर मुदयेचें फंक्शन पळोवन त्याच दीस तांणी मॅसेज केल्या आमी आसा जे म्हणून. मोगाशेनो हे काजाराचें कार्य मांडून हाडयता कुटुंबांत कितलीं जाणां आसल्यार पावना पूण आमी दोगांत आसल्या तरी आमकां सगळें मॅनेज करूंक मस्त कश्ट. ह्या वेळार आमच्या कुटुंबाक कशें जेजूक सोदून गेल्ले ते तेग राय पूण आमकां तेग मात्र न्ही जायते राय राणयो आमकां फावो जाल्ले
आनी तांणी हें कार्य सोबेलां म्हणून हांव व्हरता संतोश पावता. पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं म्हणटा जॅक्सन सल्डाना आनी ताच्या कुटुंबादारांचो. जायती ताणें मेहनत काडून हें कार्य मुदये दीस तर भविश्यात ताणें गलपाक वचून पावपाचें आसलें. फकत म्हणटालो म्हज्या भयणीच्या काजाराच्या उपरांत आपूण गलपाक वता म्हणून. इतलो मोग दाखोवन ताच्या सांगाता हात दिवन वावुरलेले आसात जॉयल आनी जैसन, चेतन, नेल्सन, शैला आनी शरीन, हेनरी, दिलीप आनी आमची नेबन ग्रिशी, ब्रायन, प्रीती, सॅन्ड्रा, ಪ್ರೀತಿತ ಬಂಧುಲೆ ಎಂಗಲ್ನ ಈ ಸಂಭ್ರಮಡು ಎಂಗಲೇಕ ಸಹಕಾರ ಕೊಡ್ತಿನಕಲು ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಬಕ್ಕಾರ್ನ ಕುಟುಂಬ ದುಬೈ ಮಲಬಾರ್ ಗೋಲ್ಡ್ ಮುಲ್ಪ ಆರು ಅಂಚನೆ ಆರ್ನ ಕುಟುಂಬದಕಲು ಎಂಗಲೇಕ ಮಸ್ತ್ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಲ್ದೇರ್ ಅಕಲೇಕ ಎಂಕಲು ಉಡಾಲ್ ಜಿಂಜದ ಸೋಲ್ಮೇಲಿನ ಸಂದಾನುಲ್ಲ ಅಂಚನೆ ಎಂಕಲ್ನ ಈ ಕುಟುಂಬಕ್ಕೂ ಹೊಸ ಪರ ಮೆಂಬರ್ ಏನು ಪಣ್ಪುಜಿ ಅಂಡಲ ಶ್ರೀಮತಿ ಗುಲಾಬಿ ಅಕ್ಕ, ಶ್ರೀಮತಿ ಉಷಾ ಅಕ್ಕ, ಶ್ರೀಮತಿ ದೇವಕಿ ಅಕ್ಕ ಮಕ್ಕಳು ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಎಂಕಲ್ನ ಇಡೀ ವರ್ಷ ಇಡೀ ದಿನ ಪಣ್ಲೆಕ್ಕ ಎಂಕಲ್ನ ಹುಟ್ಟು ಕಾಕಲು ಉಪ್ಪುಯಿರ್ ಎಂಕಲ್ನ ಇಡೀ ವಟಾರ ಇಲ್ಲು ಈತ್ ಕ್ಲೀನ್ ಉಂಡುಂದಾಂಡ ಅವು ಎಂಕಲು ಆ ಕೆಲಸ ಮಲ್ಪಡೊಂದಿಜ್ಜಿ ಅಕ್ಕಲು ಎಂಕಲೆ ಮಲ್ಪರ ಬುಟ್ಪಿನ್ಲಜ್ಜಿ ಇಡೀ ವರ್ಷ ಅಕ್ಕಲ್ನ ಸಪೋರ್ಟ್ ಎಂಕಲಿಗೆ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಅಂಚನೆ ಇನ್ನಿಲ ಉಲ್ಲೇರು ಮರಣ್ಲಾಕಲು 2 ಗಂಟೆ ರಾತ್ರಿ ಮುಟ್ಟ ಇತ್ತೇರು ಅಂಚೆ ಎಂಕಲ್ನ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಮೆಂಬರ್ ಆದ ಅಕ್ಕಲೆಲ್ಲ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಲ್ಪುವ ಅವೇ ಪ್ರೀತಿ ನನಲ ಎಂಕಲ್ನ ಒಟ್ಟು ಗುಪ್ಪಡೊಂದು ಎಂಕಲು ನಿಕಲ್ಡ ವಿನಂತಿ ಮಲ್ತೊಂದಿಲ್ಲ ನಿಕಲೇಕ ಉಡಾಲ್ ಜಿಂಜದ ಸೋಲ್ ಮೇಲಿನ ಸಂದಾವನಲ್ಲೇ असं क्वेश्चन तुमची काळ जमाना दादोशी केल्लें जावन आसात हांगासर सबार भुरगीं तांची नांवांक सगळ्यांनी काडूंक वचना तरी पूण तांकां गायड केल्लीं जावन आसात. रियाना आनीक सोनिया आनी तांचे पंगड तांणी सगळ तयारी करून आज तुमच्या मुखार तांणी सादर केलां. त्या देखून सगळ्यांक तांच्या मुखार देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज सबाय दिल्या आमचे जॉय स्टार बँड काटीपडला हांचो उपकार बावडटा. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्याचो सोप तुमी सडयल्ल्याक. तशेंच मगशेनो आज हांगासर सगळे इव्हेंट केल्ले जावन आसात. आमच्याच कुटुंबांतलो मानेस्त केविन मेस्केत मायलस्टोन ह्या नांवा खाला ते तांचे इव्हेंट करन आसात. आज तांकां हांगासर येवंक जावंक ना कित्याक म्हळ्यार तांच्याच कुटुंबांतले काजार आसा. तरी पूण ही जबाबदारी जाकी तूं पळय म्हणून सांगिल्ल्यान जाकीन आनी ताच्या कुटुंबाच्यांनी तांणी हर एकल्यांनी हांगासर जबाबदारी पाडल्या. त्या देखून तांचोय हांव उपकार बावता. तशेंच DJ सावंड्स मानिश तुजोय उपकार बावता. देव बरें करूं म्हणटा. भोव अपुर्बायेन तुवें ऑपरेट केल्ल्या खातीर पुढच्या मुदये दीस आनी आयच्या दीस तुमकां हांव सर जैत मागतां. फोटोग्राफी आनी विडियोग्राफी जावन आसात ट्रू फिक्स प्रज्वल तुमचोय उपकार बावता. देव बरें करूं म्हणटा. लायव्ह स्ट्रीम डेल्सन मिडिया हांचो काळजाता उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. एकाच उतरान तुमकां सर्वांक आयच्या ह्या भोव सोबीत मुदये दीस आनी आयच्या ह्या संभ्रमाक व्हरतो प्रकाश आसा. हांवें वडोल सुरवेर सांगल्या प्रमाणे नेकेत्रान जर निरपडल्यान कोण त्या नमण्याचें डेकोरेशन लायटींग केल्लें जावन आसात. आमचो नेबर इवन सावंड सिस्टम ह्या नांवा खाला ताणें जायती मेहनत काडल्या फाटल्या 8 दिसांत तो खंयसर सुकल्यार जाकीन ताका तिदवेला आनीक आत्तां म्हणसर येदोळ म्हणसो आमच्या सांगात रावून हे ह्या कार्याची सोबाय ताणें दोडती केल्या. त्या देखून तसो उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच जर खंयसर हांव सुकोन गेलां तर दयेन आमकां बोगसूचें आनी हें कार्य तुमी दिल्लो सहकार आमी आमच्या काळजांत सदांच दवरून घेतले. हर एकल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. निकले मातेरेकला उडल दिन सोलमेलन संदावन थँक्यू ऑन एंड ऑल. देव बरें करूं.
देव बरें करूं मोगाच्या डॅडीक आनी मम्मीक रॉबर्ट दट्टूक आनी फ्लवी बॅग ही घट्ट ताळयो सवास तांकां देवया. Let's have 3 cheers to bride Rolvita. Hip hip. Odल्यान hip hip. One more for the final time. Hip hip. ते आपल्या मोदोरनीक म्हणटा तूं म्हाका मस्त मोगाची तुजें बेसांव दी हांव तुका मोगान आरावन घेता आनी मोगाची काणीक दिवंक शेता म्हूण. मोगाच्या मोदोरनीक बाय आर्सुला सिक्वेरा तुका मुखार आपयता. हांगासर व्हडलें बेसांव येदलो सुदी लाय तुवें परतून एपटें फुटलूंदर परत एक पोटें ताका बेसांवांनी भर आनी मोगाची काणीक तुज्या पिलियादाच्या हातीन तोंड काणगे थाळी सावास बाय आर्सुला सिक्वेराक आमी दिवया आनी बरें आशेवेन. आनी ह्या संतोसाकाल मोगाच्या दो पिलियादाची आनी मोदोरनीची तस्वीर जाल्लेंच रलविटा ल्हव सुबीत मेटां काडून स्टिफाना सरशीन येता. सकाळसूस ल्हव तसो उठनाका रा उडल हात धर तसो मोगान ये बा जेवणाक या म्हूण सांग आनी सांगातस नव्या सैऱ्यांक उठय पळय नव्या सैऱ्यांक या पळय मोगा तुमचे खातीर हें कावंटर येदोळो सावेरी जाऊ दवरलें आसा. नवी सैऱ्यानो माफ करा इल्लो वेळ जालो थोडी कारणाक लागून तुमकां कळीत आसा सुरवेर आयिल्ल्यान देखून पळय तुमकां सगळी सांग देव बरें करूं म्हणटा जेवणाक हकलेन सांगत आसा नव्या सैऱ्यांनी उसोंक जाय आनी मोगशनो हांगासर हात धुवचे उदकाची विलेवारी थंय अक्रेक आसा जेवल्ल्यो प्लेटी दवरूंक अक्रेक अवकाश तुमकां ಕೈ ತೊಳೆಯುವ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯಲ್ಲಿ ಕೊನೆಯಲ್ಲಿದೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಊಟ ಮಾಡಿದ ಪ್ಲೇಟ್ಸನ್ನು ಕೂಡ ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಟಬ್ಸ್ ಇಡಲಾಗಿದೆ, ಅಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಿ ಇಡಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಹೊಕ್ಲೇನಪ್ಪ ನೋಡ್ಚೆ ನವ್ಯಾಸ ಇದೆ. जेवण जाता जाता आसतना अन्विताचे एक डान्स आसा खंय ते आमी पळोवया. जायत की अन्विता तुजे डान्स आमी हांगासर पळोवंक आसा. तितकी तेंगी आता डान्स फ्लोर आमी सोडया. अन्विता एक सोबी डान्स करता ताजे डान्स आमी पळोवया. जायत गे अन्विता एक डान्स करूंक अशें येता. अन्विता मुखार येवचें. अन्विता ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ ನೋಡೋಣ. ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಫ್ಲೋರ್ ನಿಮ್ಮದು ಆಯ್ತಾ? ಸೊ ಒಂದು ಲೈವ್ ಸ್ಟ್ರೀಮಿಂಗಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ನೋಡೋಣ. ಮನೀಶ್ ಸಾಂಗ್ ದಿಲಾನೆ ಓಕೆ ಹೋಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಹಾಗೆ ओके दया करून मुखार उबी आसात पळय तितके बसतात गी तुमी. सो मी एक डान्स पळोवया की ताणें तयार केल्ले आसा ते डान्स. वय अन्विताचे डान्स आमी पळोवया. अन्विता बरो डान्स ನೋಡೋಣ. ದಯಮಾಡಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ನೋಡೋಣ ಎಲ್ಲರೂ. सगळे बसतात एक डान्स आमी पळोवया. ताका इल्लो सपोर्ट करया. जायत गे इतलो वेळ रावल्या आमी सगळे ताका सपोर्ट करता. सो डान्स असो संतोष आमी पळोवया. लाईव्ह स्ट्रीमिंग रेडी आहा न्ही अन्विता? ಸಾಂಗ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀರಾ? ಓಕೆ ಲೆಟ್ಸ್ ಗೋ ವಿತ್ ದ ಸಾಂಗ್. ಓಕೆ ಮತ್ತೆ ಗುಡ್ನೆ ಆಡೇನ ಕತೆ. ಓಕೆ ಡಿಜೆ ಮನೀಶ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಪ್ಲೀಸ್.
चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना तेरे बिन जियो नहीं यो लगदा मैं ते मर गईया ले चले जा चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना तेरे बिन जियो नहीं लगदा मैं ते मर गईया ले चले जा सोनिए ले चले जा दिल ले चले जा तन तेरे के बड़े महके तेरा कह के खुद को मेरे दिल की बात जाने कायनात तेरे दिल की खबर है बस मुझको तन तेरे के बड़े महके तेरा कह के खुद को मेरे दिल की बात जाने कायनात तेरे दिल की खबर है बस मुझको आना बातें प्यार की लाना आना थोड़ा प्यार जताना रांझना हुआ मैं तेरा कौन तेरे बिन मेरा कौन तेरे बिन मेरा जहाँ जहाँ भी जाऊँ मैं सारी नजरें तो पीछे पीछे आए रुको जरा मैं जो यहाँ ठंडी ठंडी सारी सांसें थम जाए सबकी निगाहों ने है कहा कि ख्वाबों में है देखी मेरे जैसी गर्ल देख लख लख परदेसी गर्ल ain't nobody like a देसी girl देख लख लख परदेसी girl सब तो सोनी लगती देसी girl who's the hottest girl in the world ठुमका लगाई के we rock your world ਤੂੰ ਹੋ ਗਈ 1 2 2 ਉਹ ਕੁੜੀਏ what to do ਉਹ ਹੋ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਪਤੰਗਾਂ ਵਰਗੀ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਉੱਡਦੀ ਉਹ ਹੋ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਹਿੱਲਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਟੁਕ ਟੁਕ ਤੂੰ ਕਰਦੀ ਮੇਕਅਪ ਤੂੰ ਕਰਦੀ ਆ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹਦੀ ਗਿਟ ਪਿਟ ਤੂੰ ਕਰਦੀ ਜਿਵੇਂ ਕੁਈਨ ਸਾਡੀ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਤੂੰ ਕੰਟੀ ਬਿਗ ਬੈਨ ਦੀ ਪੂਰਾ ਲੰਡਨ ਠੁਮਕਦਾ ਉਹ ਜਦੋਂ ਨੱਚੇ ਪੈਣ ਦੀ ਪੂਰਾ ਲੰਡਨ ਠੁਮਕਦਾ ਤੂੰ ਘੰਟੀ ਬਿਗ ਬੈਨ ਦੀ ਪੂਰਾ ਲੰਡਨ ਠੁਮਕਦਾ ਉਹ ਜਦੋਂ ਨੱਚੇ ਪੈਣ ਦੀ ਪੂਰਾ ਲੰਡਨ ਠੁਮਕਦਾ
ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है ढोंगी सा ये बड़ा ढीठ है वायरल हो गया ये ट्वीट पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है नचते ने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नचते ने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नचते ने सारे कसमानो खाने दो नैन सितारे है चांद सा मुखड़ा क्या कहना उसका आफरीन दावत में जैसे हो शाही टुकड़ा उसके जैसी न कोई नाज़नीन शाही जोड़ा पहन के आई जो बंधन के वही तो मेरी स्वीट हार्ट है शर्माई सी बगल में जो बैठी है दुल्हन के वही तो मेरी स्वीट हार्ट है शाही जोड़ा पहन के आई जो बंधन के वही तो मेरी स्वीट हार्ट है हैंड पंप नल बाल मां हत्ते दानल बाल मां मोरे अंगना में लगवाए कुएं से पानी ना भरवाए कुएं से पानी ना भरवाए छत टप के आवागी तन पड़ के जावागी तुझ पे नजरों ब्लॉक हो गई मेरी हद हो गई डिस्टेंस की गल हो गई और चुन की बहुत हुई डिस्टेंस तेरी मेरी कदी ते क्लोज है रे आ मैं तेरे हार्ट नु टच करना ये डटनी पीछे नहीं हटनी तू एक दिन मेरा ही होना ओ इत्थे आ ओ इत्थे आ हत्ते दानल बाल मां मोरे अंगना में लगवाए कुएं से पानी ना भरवाए हैंड पंप नल बाल मां हत्ते दानल बाल मां मोरे अंगना में लगवाए कुएं से पानी ना भरवाए कुएं से पानी ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਨੱਕ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਨੱਕ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਨੱਕ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਨੱਕ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਮੋਟੀ ਜੇਮ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਉਹ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੀ ਮੋਟੀ ਜੇਮ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਓਏ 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 ਮੋਟੀ ਜੇਮ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਉਹ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੀ ਮੋਟੀ ਜੇਮ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਉਹ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੀ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਨੱਕ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਨੱਕ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਨੱਕ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਨੱਕ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੀ ਮੋਟੀ ਜੇਮ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਉਹ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੀ ਮੋਟੀ ਜੇਮ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਓਏ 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 ਮੋਟੀ ਜੇਮ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਉਹ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੀ ਮੋਟੀ ਜੇਮ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਉਹ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੀ थँक यू व्हेरी मच हांगा सर वय कोण गायन करता मग काय तुझे सॉंग दी मागीर एक ल्हानशी डान्स मागीर बायला डान्स फ्लोर उक्तो करता आनी एक दोन परफॉर्मन्स आसात गुड मात हांव सांगल्लें ती परफॉर्मन्स जाल्ली वय दोन तुमी 10 मिनटांनी येवंक जाता जाल्यार रेडी जाय जायत ओके प्रिन्सन मुखार येचें तर मायक दिता चेक चेक
स्वप्नात येताय तू मनात खेळताय दिसाचे ना जालाय मोगातून खंय तू स्वप्नात येताय तू मनात खेळताय दिसाचे ना जाताय मोगातून खंय हजार मैला पयस बावल्यारी नदरेक पडून तूं जय दिता ये मुझा मोगा ये मुझा जीवा तुझे बगार आता म्हाका कोणी ना ये मुझा संज्ञा तू आजा रुपण्या तुझे मोग उतरो म्हाका कळचें ना काळजांत तुजो हांव मोग करता दर्या तोडीर खेळताय रेल्वे रावळेर बांदताय लारांती मारतना कित्यानी रास जाताय दर्या तोडीर खेळताय रेल्वे रावळेर बांदताय लारांती मारतना कित्यानी रास जाताय बेगीनच तुजे थंय पावतलो वेंगेन तुका हांव दवरतलो ये मुझा मोगा ये मुझा जीवा तुझे बगार आतां म्हाका कोणी ना ये मुझा संज्ञा तू आजा रुपण्या तुझे मोग उतरो म्हाका कळचें ना काळजांत तुजो हांव मोग करता बेगीनच तुजे थंय पावतलो वेंगेन तुका हांव दवरतलो ये मुझा मोगा ये मुझा जीवा तुझे बगार आतां म्हाका कोणी ना ये मुझा संज्ञा तू आजा रुपण्या तुझे मोग उतरो म्हाका कळचें ना ये मुझा मोगा ये मुझा जीवा तुझे बगार आतां म्हाका कोणी ना ये मुझा संज्ञा तू आजा रुपण्या तुझे मोग उतरो म्हाका कळचें ना काळजांत तुजो हांव मोग करता थँक्यू ಲತಳೆಯ ಸವಾಸ ತಕಾಮೆ ದಿವ್ಯ ಮೈ ಲಾಸ್ಟಿಕ್ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಅಸ ಹುಡುಗಿಯಂಚೆ ಬನ್ನಿ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಇಬ್ಬರು ಕೂಡ ಒಬ್ಬಳೆಯಾ ಅವಳಿಸೆಂತ ರಿಯೋನಾ ರಿಯೋನಾ ಅವಳೊಂದು ಸುಂದರವಾದ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ನೋಡೋಣ ओके ल्हानशें डान्स आनी ऑल द कजन्स फ्रेंड्स सगळ्यांनी रेडी रावचें डान्स फ्लोर उक्तो करता इमिडिएट डीजे मनीश रेडी आसाय न्ही ओके लेट्स स्टार्ट ठुमक ठुमक जब हिट जाए तू पहाड़ी बाटोमा छम छमे पायल घुंघरू बाजन त्यार खुटमा ठुमक ठुमक जब हिट जाए तू पहाड़ी बाटोमा छम छमा पायल घुंघरू बाजन त्यार खुटमा लाल त्यार कंगन हाथ में चूड़ी छनहरा लाल त्यार कंगन हाथ में चूड़ी छनहरा चुनरी तेरी आए हाय चुनरी
चुनरी तेरी चमकनी गुलाबी शरारा, अरे चुनरी तेरी चमकनी गुलाबी शरारा. जश्नबाजी की शाम है, जश्नबाजी की शाम है, क्रिकेट ताल पे ठुमके लगाए सालिमा. जान ले वहाँ तेरी अदा, जान ले वहाँ तेरी अदा, दिल वाले पिया का दिल सुनाए सालिमा. तेरी शैतानियों से महफिल रंगीन हुई, तू दीवाना हुआ मैं भी शौकीन हुई. दुनिया जलती है तो जले, दुनिया जलती है तो जले, रात भर जालिमा के संग नचे सालमा. चलिए चिमकाना, चलिए चिमकाना. ரெண்டுல ஒண்ணு பார்க்கலாம் நிக்கிறியா தெம்பா, எப்பவும் லைஃப் திரும்பலாம் நம்புறியா நண்பா. எப்பா ரெண்டுல ஒண்ணு பார்க்கலாம் நிக்கிறியா தெம்பா, எப்பவும் லைஃப் திரும்பலாம் நம்புறியா நண்பா. யாரு இங்க வந்தாலும் பயமுறுத்தி பார்த்தாலும் அசராம சிரிச்சாம ஒதுங்கி போவாண்டா. அத்தனையும் போனாலும் எம்டியா தான் நின்னாலும் பதறாம இருந்தாட பீஸ்ட் நீ தாண்டா. ராவம்மா ஹே ராவம்மா चलिए जिमकाना, ராசம்மா ஹே ராசம்மா கேடுங்கானா. ராவம்மா ஹே ராவம்மா चलिए जिमकाना, ராசம்மா ஹே ராசம்மா சொன்னது सरदाना, सरदाना सरदाका चलिए जिमकाना. तर दोन गट्ट ताळयो दिवया आमी सगळ्यांक बरें करा. पण तुजे डान्स आसा जाय लायव्हर आसा, फाल्यांनी 100 वर्सां गेले रे ते डान्स उरता जाय युट्यूबार. थँक्यू व्हेरी मच. व्हडलें जाताना सही तुज्या फ्रेंड्साक तुवें दाखोवें. तर मग अचून हंगसरायचे कार्य ऑलमोस्ट वी हॅव कम टू द एंड ऑफ द प्रोग्राम. आनी पूण आतां बायला डान्स आसा, डान्स करूंक पूण रेडी आसात गी कजन्स पुरा खंय आसात, जेवन आसात. ओके आंटीनीक सांगलें पोत मुणाचें म्हूण म्हाका गोत्तू ना जाता की ना गोत्तू ना. कुठे चालला जा तू तर ऑलरेडी उशिरा आला. यू डोंट इवन लव मी कसली रे कमी, सांगू का मम्मीला तू बनतो शाणा. माझी सासू तुझी मदर ए माझी होणारी हमसफर. आय लाईक युअर ब्युटी, आय लाईक युअर फॅशन, तुझ्यावर थांबून माझी नजर. एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी, हाय किती सुंदर तुझं डिंपल, जे पाहिजे ते घे ते घे. एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी, हाय किती सुंदर तुझं डिंपल, जे पाहिजे ते घे ते घे ते घे ते घे. Okay, 1, 2, 3 start. The already start. Killing by eyes. The OG gangster. I love to the passion. To viral sensation. Representing nation. Pannakre hazar. Kiti saadi simple tari diste stylish. Tuja samor fiki baby Billy Eilish. To the diamond tuja saati kai pan tuja nakare high pan I like it Tuja nose pin, earring, eyelashes bling bling. Highlight of blush on lipstick pink pink. Hey माझी girl, hey जाने जिगर, hey चमक छल्लों में तुझा king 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 king. जादू मंतर हा मंतर तुझा स्वॅग ओजी ओजी हाय तुझी कंबर एक नंबर तुला 100 पैकी एक नंबर.
Susanna, oh Susanna, Susanna, oh Susanna, oh Susanna, oh Susanna, Susanna, oh Susanna. चितलाची सालत विसलताना ती सोंजात तुका देखताना काळीच घालता उडकण मग तुका चिंताना हो सुजाना हो सुजाना सुजाना हो सुजाना हो सुजाना हो सुजाना सुजाना हो सुजाना. राखून तू करावं लागतोस मागासाय तू मुझी राणी हौसाथान तुझं राय राखून तू करावं लागतोस मागासाय तू मुझी राणी हौसाथान तुझं राय वंगन मुझाये आराम मागागे ओ वंगन मुझाये आराम मागागे ये गो तू ये वेगी मुझे गळजादा स्रोगे ओ सुजाना ओ सुजाना सुजाना ओ सुजाना ओ सुजाना ओ सुजाना सुजाना ओ सुजाना. कितना उदित दिसतं आमच्या लग्नाचं सुसून जायला उजं अवघड थोडंसं कितना उदित दिसतं आमच्या लग्नाचं सुसून जायला उजं अवघड थोडंसं संकेतना इशी मग संगात दिशी ओ संकेतना इशी मग संगात दिशी ये गो तू ये वेगी तुका करता दोषी ओ सुजाना ओ सुजाना सुजाना ओ सुजाना ओ सुजाना ओ सुजाना सुजाना ओ सुजाना. चितलाची सालत विसलताना ती सोंगात तुका देखताना काळीच घालता उडकण मग सुजाना ओ सुजाना सुजाना ओ सुजाना ओ सुजाना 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 ओ सुजाना. डान्स करची पूरा मुखार या बायला डान्स मेहनत करता जॉय स्टार ब्रास बँड काटीपाडला मंगळूर तावन कार्य सक्रिय म्हणतो सुरू करतात विथ डीजे माने शिविगो डान्स करची पूरा मुखार जमात झाले एव्हरीबॉडी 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 ऊंचे can I see people on the dance floor everyone Novi Seiri Sobeista Mokal Bhai Rolvita सगळे रंग सर ऊंचे thanks to Joy Star Brass Band
Thanks to DJ Manish. Yvonne Sounds and Lights. You lifted the event. Thank you very much. Rodriguez Caterers. Delson Media live streaming. True Pics for the photography. And last but not the least, Milestone Events. Dance करची मुकारे पुरा जेवण झाली everybody.
जेवण मारून नुस्तें धरून संवसार चलयता सांजेच्या वेळार बाल भुरग्यांक पासय व्हरता घरा जेवण पडपो जेवण सुसेगाद न्हिदता मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता शेत कामटी आमी शेतांत वयता शेतां फोडून मेरो काडून गामरे वारोयता रातचे घरा येवन आमी बाकऱ्यो लागयता जेवणा वेळार हिल्लो आमी फेणयेचो मारता मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता उंदरा म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका उंदरा म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका आनी माजोरीच्या पिला लागीं फेड माडिनाका आनी माजोरीच्या पिला लागीं फेड माडिनाका उंदीर मामा आयलो आनी पांच पोन्ना लिपलो उंदीर मामा आयलो आनी पांच पोन्ना लिपलो आनी माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान हायलो आनी माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान हायलो या या माया या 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 Morgoa teugyager mezcala redondo Morgoa teugyager mezcala redondo Tajerek chidu na tata vakane karun benda Tajerek chidu na tata vakane karun benda Takayok paklo cita burakan dalun tondu Takayok paklo cita burakan dalun tondu अरे पकड्या चोई नाका रे चेडून बायल रांड अरे पकड्या चोई नाका रे चेडून बायल रांड या या माया या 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 ಲಿಲ್ಲಿ ಸತ್ತನ ಲಿಲ್ಲಿ ಸಗಳ್ಯಾನಿ ರೇ ದುಸ್ತ ಪೋಡು
घंटिया रे टंग तुमने मारी एंट्री यार दिल में बजी घंटिया रे टंग दिल की सुन कमेंट्री यार प्यार की गारंटिया रे टंग पर दाढ़ दाढ़ी करना ना अब नहीं सुधरना टूटने लगा है यार चाहतों का जलना दिल की ना मरम्मत हो ना कोई वारंटिया रे टंग तूने मारी एंट्री यार दिल में बची घंटिया रे टंग મને ભૂલો બધી વાત પ્રેમની मौसम छे अब आओ मेरे पास रह जाओ मेरे साथ प्रेमनी मौसम छे होई गई रात મને ભૂલો બધી વાત प्रेमनी मौसम छे अब आओ मेरे पास रह जाओ मेरे साथ प्रेमनी मौसम छे मिल जाए मुझको अगर साथ तेरा तो भूलूं मैं सारा गाड़ा तारा चबीला तारा रंगीला तारा रंग वेर जुए तारी बात गाड़ा तारा ओए चबीला तारा ओए रंगीला तारा रंग वेर जुए तारी बात रे गाड़ा तारा ओए चबीला तारा ओए रंगीला तारा रंग वेर जुए तारी बात रे नाचो धनाधन म्यूजिक बजाओ कह दो ये सबसे सेलिब्रेशन नाचो धनाधन म्यूजिक बजाओ कह दो ये सबसे आज की पार्टी तरफ से आज की पार्टी मेरी तरफ से चंद को बोलो तेरे पलक से आज की पार्टी मेरी तरफ से चंद को बोलो तेरे पलक से आज की पार्टी मेरी तरफ से दम दम डुकुर डुकुर दम दम डुकुर डुकुर दम दम डुकुर डुकुर टिंग फटाफट टिंगी बाबा तूर जिगर आदिल है नजर एक माह जबी एक नूर नबी रब
करेगी वादा तो कभी निभाना भैया भैया Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, everybody, Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Arrabata non mi lusi, işte di compri, arrabata non mi lusi, işte di compri, allegna entrata di lusi. The hottest girl in the world. ठुमका लगाई के we rock your world. झुमका गिरा दे जो मिला ले अगर वो नजर से नजर मिटा दे नच के दिखा दे सबकी धड़कन की कदम से कदम मिला दे नहरों से चाल के जाल बिछा के दिल को यूं बेहाल बना दे सारे दीवाने माने न देखी कोई ऐसी गाल देखी लख लख परदेसी girl, ain't nobody like my desi girl. देखी लख लख परदेसी girl, सब तो सोनी साड़ी देसी girl. Who's the hottest girl in the world? ठुमका लगाई के she rock your world. मैं डालूं ताल पे भंगड़ा तू भी गिद्दा पाले चले रंग जमा दे हमके बने सभी मत वाले मन कहे कि मैं ले आऊं चांद और तारे सारे इन हाथों पर मैं चांद रखूं उस मांग में भर दूं तारे. हेलो हेलो तू फ्लोर पे कब है आई येलो येलो बड़ी सॉलिड मस्ती छाई हेलो हेलो तू मुझे मुंडी लगाई येलो येलो कंट्रोल करो मेरे भाई रात बड़ी है मस्तानी तो दिल बंदानी कर ले गल्ला पूरिया ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है. मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है. ढोंगी सा ये बड़ा ढीठ है वायरल हो गया ये ट्वीट पर फूल फूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है मुझ तेरे सारे दिल के आज दिल के
जग तज के इश्क सिखा मैं तो यारा तेरे सदके इश्क सिखा मैं तो आई जग तज के इश्क सिखा जब याद करे परवाह मेरी मुझे क्या परवाह इस दुनिया की जग मुझ पे लगाए पाबंदी मैं हूँ ही नहीं इस दुनिया की Put your hands up and say, oh, all cool boys, come on, make some noise and say, shot. देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए न कोई कहानी देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए न कोई कहानी दिल भर है दिलकश है दिलदार नजारे हैं आज सभी पर उतरे कितने सितारे हैं अगलो होश नहीं तानम हम है दिल है मर जानम दीवानगी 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 है ना कोई रह सकता रहबर ये इल्जाम लगे किस पर बस दीवानगी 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 है all hot girls put your hands up and say all cool boys come on make some noise and say 소명딘 와소야 또 보러 소명딘 와소야 또 보러 소명딘 와소야 또 보러 뭐가 परिमिता 소고로 소명딘 와소야 또 보러 소명딘 와소야 또 보러 소명딘 와소야 또 보러 뭐가 परिमिता 소고로